Honorable Speaker. Shri Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support today's demands listed in today's order. Speaker sir, आयचो demand अत्यंत गरजेचो, very important. We are in this house and speaking on this microphone with all the electricity around, with the lights and cooling, air conditioning cooling is because of the electricity. Which is generated in different ways. Speaker sir, a lot has been debated and spoken in this August House. But till today, the coastal belt of Goa is suffering from low voltage, is suffering from shutdowns. Speaker sir, coastal belt jenna उलयता तेन्ना I am only not talking about Kandolim, Kalangut, Baga, but entire coastal belt up to Morje, Arambol, Keri, and even in Nerul, Rej Magus, Pilen, ते एरियेन. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयतां? कित्याक 15 वर्सां जालीं ह्या हावजान जेन्ना डिमांड मांडटा इलेक्ट्रिसिटीचो, प्रत्येक मिनिस्टर आमकां एश्युरन्स दिता की ह्या फुडें आनीक तुमकां इलेक्ट्रिसिटीचो शटडावन, इलेक्ट्रिसिटीचे लोड शेडिंग हें जावचें ना म्हणून. बट देर आर वेरियस रिजन्स, स्पीकर सर, and reasons कितें? The number of units which are increasing in the coastal belt, the number of hotels, guest houses, resorts, restaurants, clubs, allied tourism activities जे वाडत आहा आनी तेंकां कितलो पावर जावो हेची स्टडी डिपार्टमेंटान केल्या काय? जे खूंय पयशे घालपाक जाय, म्हणजे आतां 10 MVA चे ट्रान्सफॉर्मर्स, सब स्टेशन इम्प्रूवमेंट, कलंगूट नये सबस्टेशन केला. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक येयल्लो तो आमच्या हेका इनॉग्रेशनाक, पूण आजुनी पासून इम्प्रूवमेंट जावंक ना. इम्प्रूवमेंट कित्याक जावंक ना? 220/33 KVA चो सब स्टेशन इम्प्रूवमेंट इन सालिगांव हो जावपाची गरज आहा. आनी आय वॉज पर्सनली फॉलोईंग अप दीस फायल. इन द लास्ट टर्म this work order was supposed to be issued for around 200 and something crores, 180 or 200 crores. तो उरलो थिंगा. आयज हे गजालीक 4 वर्सां जालीं, पूण आतां परतून परस्यू करून तो स्टेजीचेर, वर्क ऑर्डरीचेर स्टेजीचेर पावल्लो आहा. वेदर वर्क ऑर्डर हॅज बीन इश्यूड ऑर नो, आनी इश्यूड जाल्यार केन्ना काम सुरवात जातलें? आनी हे नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्टाक जे प्रत्येक commercial establishment is using a generator to run his business. आता हेचेर एक्सपेन्स कितलो? जनरेटराचेर प्रत्येक इंडिविज्युअल हॉटेल और गेस्ट हाउस और रिसॉर्ट और रेस्टॉरंट, how much they are spending for these 3 hours, 4 hours, 5 hours, 6 hours a day in the season time, right from the month of March till June 15th. How much they are spending? They would have given the commercial tariff जी आमची इलेक्ट्रिसिटीची आसा ती खूब कमी. म्हणजे जनरेटर वी आर स्पेंडिंग मोर, वी आर पोल्युटिंग द एनवायरमेंट. स्पीकर सर, देर आर वेरियस रिजन्स एंड वी हॅव फेल्ड एंड वी हॅव टू एक्चुअली आमी मानपाक जाय की ऑल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी आमी कित्याक यूज करूंक ना. म्हणजे I am also going to speak on renewable energy जे आयचो डिमांड आहा. स्पीकर सर, जो तर हे स्टार्टिंगसून जो तर येयल्ले न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी, जो तर आमचे सरकारान, जो गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणटा आमी, जो तर आमी स्टार्टिंगसून हे घातलेले, आतां आमची सभागृह आहा, असेंब्ली आहा. स्पीकर सर, तुमी इनिशिएटीव घेवपाची गरज आहा की हिंगासर सोलर एनर्जी घालपाची गरज आहा. बिकॉज if we have solar energy here with a transformer
you can run this full air condition on that, this full electricity on that, this microphone on that. Speaker sir, एक करपाची गरज आहे. Not only your legislative assembly, secretariat building, all the government offices. Let the minister speak to the chief minister, take the loan from World Bank organization or any other firm. आणि सगळे जितके government offices आहा, तेका तुम्ही solar energy घाला. तितले पॉवर कन्झम्पशन जे आमी इलेक्ट्रिसिटी दुसरे स्टेटींसून हाडटा तितले आमकां कोस्टल बेल्टाक और हॉटेल इंडस्ट्रीक यूज करूंक मेवतले. स्पीकर सर, जितके विलेज पंचायती आहा हू कॅन एफोर्ड टू पुट देयर ओन पॅनल्स ऑफ सोलर, तांकां कित्याक डायरेक्शन वचना गव्हर्मेंटा कडसून? वाय डायरेक्शन इज नॉट बींग इश्यूड? मिनिस्टरान एक मिटींग घेवपाची गरज आहा सीएमा कडेन आनी एक डायरेक्शन दिवपाक जाय की that you should use the electricity by putting solar म्हणून. Whoever has their own money, let them spend. Speaker sir, म्हाका दिसता we have failed to use this renewable energy, new and renewable energy in government offices first. आमी म्हणटा लोकांक तुम्ही घेया म्हणून, तुम्ही सोलर घाला, आमी सबसिडी दिता, सरकारूच यूज करिना. म्हाका दिसता बदल जो तर हाडपाक जाय आमकां. इफ यू वॉन्ट टू ब्रिंग अ चेंज, द चेंज शूड कम फ्रॉम द होम. आपल्या घरा कडसून येवपाक जाय आनी आपले घर म्हणजे गव्हर्मेंट शूड स्टार्ट पुटिंग ऑल दीस सोलर पॅनल्स, न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी फ्रॉम देअर ऑफिसीस फर्स्ट. आनी हो म्हाजो पयलो डिमांड आहा. स्पीकर सर, हायड्रो एनर्जी कॅन बी जनरेटेड इन द स्टेट ऑफ गोवा. आमचे डॅम्स आहा, मायनींग येदे व्हडल्यो पिट्स आहा जे वीच आर नॉट बींग यूज्ड. हायड्रो एनर्जीचेर तुम्ही चिंतपाची गरज आहा. विंड मिल्स आय थिंक मे नॉट बी युज्ड, हिंगासर जावचें ना. पूण आमी जे व्हडले उलयता की आमी दुसरे एनर्जी हाडटले, न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी हाडटले, वी वील पुश, वी वील डू दीस. ई व्हेकल्स आमी म्हणटात की सगळ्यांनी ई व्हेकल्स यूज करपाक जाय, पोल्युशन कमी करपाक जाय. पूण म्हाका दिसता ज्या प्रमाणान सरकारान हे करपाक जाय, पुश दिवपाक जाय हेका, हो जायना. द पुश इज नॉट देर. ऑल द डिपार्टमेंट्स, आमचे जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आहा, इज युजींग पेट्रोल व्हेकल्स, डिझल व्हेकल्स. द मिनिस्टर शूड कम अप, म्हणजे आतांच न्हू, डोंट फेज इट आउट नाव, बट यू टेल देम लायक आफ्टर 2 years or 3 years वी वील स्टार्ट, आफ्टर 2.5 years or 2 years. मिनिस्टरान सांगपाची आयज गरज आहा की ऑल द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट शूड यूज ई व्हेकल्स. पूण कितले वर्सां टायम दिया तांकां, कित्याक आतां कोणाचे तरी प्रायवेटली तुम्ही घेतलेल्यो आहा रेंटाक, तांकां फाल्यांच्यान बिझनस तेंचो बंद करिनाका. बट टायम, गिव देम टायम सो दॅट द न्यू व्हेकल वॉट दे बाय शूड बी ऑफ ई व्हेकल. स्पीकर सर, आमी नाजाल्यार उलोवपाकूच उत्तले, कांय प्रॅक्टिकली करूंक पावचे ना. स्पीकर सर, खूब आहा इश्यूज एज फार एज स्ट्रीट लायट्स आर कन्सर्न. स्ट्रीट लायट्स म्हाका दिसता सगळे आमदार हिंगासर बोल्ल्या तेंचो हो इश्यू आहा. आणि एवरी असेंब्लीन आमकां एश्युरन्स येता की स्ट्रीट लायट्स वील बी रिपेर्ड बाय द डिपार्टमेंट, पंचायत शूड नॉट टच दॅट. पूण अशें जायत ना. डिपार्टमेंट म्हणटा तेजे कितें फ्यूज गेला, तेजे आनी कितें गेला, ओन्ली दॅट कंपनी कॅन रिप्लेस इट. ते कंपनी थिंगा पावता म्हणसर 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. पूण म्हाका दिसता खंय तरी स्ट्रीट लायट रिपेर जायना. आतां चवथ येवपाची जाली, चवथीक तरी पेटोया आतां सगळे गोंयचे लायटी. हे म्हाजें मागणें आहा स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता कितलेश्योच अश्यो जाल्ल्यो आहा, रिप्लेस करपाची गरज आहा, आनी स्पेशली ग्रामीण भागान. आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान हेचेर काळजी घेवची. स्पीकर सर, हांव आनीक उलयतां की जी एक पावराचो एग्रीमेंट सायन केल्लो वीथ खंयची तरी कंपनी, one company, and it was stopped in 2014. I forgot the name of the company. Reliance company कडे पावराचो एग्रीमेंट सायन केल्लो. दे वेंट इन टू आर्बिट्रेशन. आनी आर्बिट्रेशनान हांव अशें आयकता की सरकार तांकां 500 कोटी वा 400 कोटी कितें तरी दिवपाचो आहा म्हणून. ही खरी गजाल जाल्यार सभागृहाक हे सांगपाची गरज आहा की कितें आमी म्हणजे एक गव्हर्मेंटान सायन केल्ले आदी आनी तेजे उपरांत आमी वचोन बंद करता, आनी बंद केलें म्हणून जर तर तें कामूच जावंक ना, आर्बिट्रेशन जालें म्हणून 400-500 कोटी काडून दिवप तांकां. स्पीकर सर, तेदूच आमी सांगलेले बांच केबल सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी घातलेले आहा, तर एकूय यूज जावंक ना आयज पासून. स्पीकर सर, टॅक्स पेयर्स मनी
टॅक्स पेयर्स मनी, वी आर हियर स्टँडिंग फॉर द टॅक्स पेयर. सगळे जाण हिंगासर बोल्लेले वयर आहा ते सदांच टॅक्स पे फारीक करता, आमी फारीक करता. पूण कोणाचे पयशे हे सगळे हिंगा सभागृहान बोल्ले आनी आख्खे गोंयचे लोकांचे पयशे काडले आनी दिले. स्पीकर सर, 150 कोटी 150 crore तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी घातलेल्या, चलत ना ते यूजच जावंक ना. स्पीकर सर, हेचेर म्हाका दिसता इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आहा. आदी जे जालां की प्रकरण हे पयशांचे प्रकरण, पयशे दिल्या. एक बरी गजाल मिनिस्टरान केला आनी चीफ मिनिस्टरान केला की आमकां चीफ इंजिनियर बरो येयल्लो आहा, बरो येयल्लो आहा, खऱ्यांनीच बरो. बरे पळय ते बरें उलोवपाकूच जाय सभागृहात, की तो जेन्ना खंयचोय आमदार आसूं, रुलिंगाचो वर ऑपोजिशनाचो, फोन मारीत आनी ताका सांगीत उमकी गजाल हिंगासर सारकी ना, हे काम सारकें ना, ह्यो वायरी सारक्यो ना, ह्यो आनी कितें तरी सारकें ना, तो इमिडिएटली AE JEEक धाडटा आनी ते काम करून दिता. हे म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी मानपाची गरज आहा. आनी अशें चीफ इंजिनियरूच न्हू, अशें एक्झिक्युटीव इंजिनियर, सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर, JE AE आनी इवन द लायनमॅन अशें काम करपाची गरज आहा. कित्याक फायनली दे आर बींग पेड बाय द गव्हर्मेंट. सॅलरी आमचे टॅक्स पेयर्स मनीचे वयता. स्पीकर सर, खूब वस्तू आनीक उलोवपाचें आहा. कोस्टल बेल्टाक जे आमकां प्रॉमिसीस दिल्ल्यो की अंडरग्राउंड केबलिंग वील बी फोकस्ड एंड वील बी कंप्लीटेड फर्स्ट इन द कोस्टल बेल्ट. आनी कोस्टल बेल्ट म्हणजे कितें? कोस्टल बेल्ट इज नॉट द अदर एरियाज. आमचो जो ट्युरिस्ट येता पळय तो कोस्टल बेल्ट, थिंगासर अंडरग्राउंड केबलिंग, स्पेशली काणकोण टू तुमचे वाटेन पालोले, आगोंद, आय एम ऑल्सो टॉकिंग फॉर यू. सगळें जाता. अंडरग्राउंड केबल फॉर LT लायन, HT जाल्ले आहा, LT जावपाची गरज आहा. कित्याक ते सगळे वयर वायरी लोंबता. सो तुजेच हितून आमचे हितून कलांगूट, कांदोलीम बागा, आरपोरा, अंजुना बागादोर, शापोरा, म्हाका दिसता LT लायन अंडरग्राउंड फेज वायज कसो करतलो, ह्या प्लॅन ऑफ एक्शन मिनिस्टरान आयज सांगपाची गरज आहा की वेन दीस वील स्टार्ट. Whether you have already appointed a consultant, whether you require a consultant to prepare the estimates, every constituency wise you take and show the people this is what the government proposes to do for the people of Goa, for the tourism industry. Let it look nice. Speaker sir, हांव एकूच मिनटान सोंपयता. न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी आमी जेन्ना उलयता, आमी सांगलेलें की वी वील गीव ई-रिक्षा आसूं, बायक आसूं, आनी स्पेशली हांव मागता की मोटरसायकल पायलट जे आहा तेंच्यो जेन्ना फेज आवट जातल्यो बायक्स, यू टेल देम दॅट यू वील गीव देम. आतां तुमी जनरल पब्लिकाक बंद केले सबसिडी दिवपाची, तेंकां तरी दिया. लेट अ मॅसेज गो व्हेरी क्लियरली की मोटरसायकल पायलट जे आमचे आहा गोंयकार, ते आयज सकाळीं सभागृहान उलोवप जाल्यार 1,500 उरले, 1,800 कितें उरले. तेंकां सांगा की इफ यू बाय अ न्यू बायक वी वील गीव यू सबसिडी. जनरल पब्लिकाची बंद जाली, ही तरी सबसिडी चालू करा. स्पीकर सर, मिनिस्टर, आय एम रिक्वेस्टिंग द मिनिस्टर टू आन्सर दीस व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग दॅट जो न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर जो आयज आमी उलयल्ले आहा की पंचायत, गव्हर्मेंट ऑफिसीस, ऑल द अदर डिपार्टमेंट्स हेंच्या रुफाचेर वेदर द मिनिस्टर प्रोपोजीस टू स्टार्ट द सोलर एनर्जी प्रोग्राम ऑर नो. येस स्पीकर सर, बिलांचे मिटरांचेर फाटल्या दिसांनी आमी आयकलेले, हे सोंपयता लास्ट म्हाजें, की सगल्यांनी मिटर आपल्या घरान चेंज करपाची गरज आहा म्हणून. फाटल्याच दिसांनी मिटर आमी चेंज केला. फायनली पीपल हॅव टू पे द बील. जे मिटर चेंज करता तेजे आमचेरूच येतले. आनी आतां खंय कितें कितें चार्जेबल मिटर, म्हणजे जितके पयशे घालता तितले तूं यू कॅन यूज. बट आय एम टॉकिंग ऑन बिहाफ ऑफ द ग्रामीण भाग, जे आमचे सर्वसामान्य लोक आहा, गरीब लोक आहा, वेदर दे कॅन एफोर्ड दीस ऑर नो. आनी जे कोण बिलो पॉवर्टी लायनार रावता तेंची बिलां थोड्यांची अजुनूय पेंडींग आहा. वन टायम सेटलमेंट दिल्ले तेंच्यांनी फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट भरलो, सेकंड जावंक ना भरपाक. तेंचे तूं वेव आवट करतलो काय? अशेंच 150 कोटी कोण खावन गेलो, कोण आनी कितले कोटी खावन गेलो. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हे गरीब लोकांचे तरी पयशे वेव आवट कर. सारके गरीब लोक आहा पळय ते,
बारीक हितून रावता ते झोपडेन कशे रावता तेंची बिलां एक 3-4 हजार 5 हजार 6 हजार अशी बिलां उरल्या पेंडींग तांकां एटलिस्ट कन्सिडर कर आनी तांकां ते नये मिटर घाली नाका चार्जेबल आनी कोणाकूच घाली नाका बिकॉज मिटर्स वीच आर रनिंग आर ओके बेश्टे आनीक एड करी नाका थिंगा मिटर हाडून ऑनरेबल मिनिस्टरानूय बरें काम केलां ताकाय हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां थँक्यू स्पीकर सर Yes, Srimati Jennifer Mansarat. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. I would like to thank the Minister for Power for undertaking the work of converting all HT lines in my constituency to underground cabling. Speaker sir, this has helped a great deal wherein disruption of power is minimal right now and restoration also, time to restore it back also is minimum. Earlier, if there were strong winds or there was rains, immediately there would be power cuts. But so far, we've not had any issues pertaining to the same. Apart from that, it also safe and poses no risk to life. I would also like to thank the Honourable Minister for approving and sanctioning transformers for Talegaon. I would like to inform him that the file is currently pending for expenditure sanction and would like to request the Minister to kindly expedite the same so as to benefit the interest of the people. Another request for or demand for my constituency would be conversion of all LT lines to underground cabling. I would like to cite an example of one particular village in Dandor, which is very close proximity to the sea. So when there are strong winds, and there are a lot of coconut trees there, so when there are strong winds, even if one palm leaf falls on the lines, there's a disruption of power. I have the same issue in a few other villages like Aivao, Nagali and Oitian, and also because the houses are very close to each other, so that poses another problem. Minister may please look into it. Speaker sir, I also have the same issue as my colleague Michael Lobo has brought out, the issue of street lights. The department is quite prompt in addressing the issues, but sometimes there's a lack of spare parts, there are no lights, so my panchayat actually hands over some of these lights to the department to fix. So I'd like to ask the minister to please look into the shortage of parts. That's all. Thank you, Mr. Speaker. Honorable Member Preman Shet. Speaker sir, I rise to speak on the demands and support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, पहिले सुवातेर आमचे पावर मिनिस्टर आणि त्यांच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाचे हांव अभिनंदन करता आणि आभार मानता कित्याक आमच्या मय मतदारसंघातल्या एका पंचायतीन जे सिरगांव जो गांव आसा ह्या गांवांत अंडरग्राउंड केबल सिस्टम रिकॉर्ड ब्रेकिंग टायमान तेंच्यांनी हाडून लायली आनी चालूय जाली त्या बद्दल मना पासून आभार मानता तेंचे. स्पीकर सर, हांव काही सजेशनां आहा ती मांडपाक सोदतां. ज्यो आमच्यो लायनी आसा म्हाका दिसता सिन्स इंडिपेंडंट काही जे कंडक्टर्स आहा ते बदललेले ना, काही ट्रान्सफॉर्मर्स आहा तेय बी बदललेले ना, खुबशे ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स आहात तेंचेर बरयल्ले आसतले एक पाटी मारलेले आसता मॅन्युफॅक्चरींग इयर आसतले, इन्स्टॉल केन्ना केल्लो आसतलो, हे सगळे रिकॉर्ड्स त्या ट्रान्सफॉर्मराचेर आसता. पण आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदतां की तेंच्यांनी आपल्या स्टाफाक लावचे कामाक की हे जे सगळे ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स जे आसा हे कंडक्टर्स आहा हेजी स्टडी करची, हे केन्ना इन्स्टॉल केल्ले आनी तेजी आतां ड्युरेबिलिटी कितें आसा आनी सगळे ताबडतोब ते रिप्लेसमेंट करपाक, ज्यामुळे खुबशे प्रॉब्लेम आहात आमचे डे टू डे जी प्रॉब्लेम्स जाता म्हणजे लो वोल्टेज जाता, अशा ह्या प्रॉब्लेमांचेर लक्ष घालून लक्षपूर्वक अभ्यास करून जेचे रिप्लेसमेंट करपाक जाय हे रिप्लेसमेंट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, पावर कन्जम्पशन जेन्ना आमच्या गोंयांत मेळटा, वी आर व्हेरी फॉर्च्युनेट टू हॅव टोटल पावर सप्लाय. म्हणजे आमच्या गोंय राज्यान अशें आमी सुदैवी आसा की ज्या जाग्यार आमकां पावर शटडावन नासता चड, तशें लोड शेडींग नासता, म्हणून त्या बाबतींत आमी खूब आभारी आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचे
की आमकां कंटिन्युअस पावर सप्लाय आमच्या गोंयांत मेळटा आनी आयज आमकां अशी गरज आसा की ही पावर खंय तरी आमकां राखून दवरची पडटली म्हणून दोनूय डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी हेजेरूय सुद्दां उलयतां की ही पावर राखून दवरतले जाल्यार आमकां स्पिकर सर हायड्रोजन क्रॅकिंग करून जी आमकां एनर्जी मेळटा ब्लू हायड्रोजन ह्या एनर्जीचेर आमकां खूब भर दिवची पडटली स्पिकर सर आमकां एडवान्स जगान जर जगतले जाल्यार ही रिन्युएबल एनर्जी आसा ती कशी कन्जर्व करपाची कशी कन्वर्ट करपाची हेजेर जास्तीत जास्त भर घालून ताका इन्वेस्ट करचें पडटलें आमकां हांव मागता मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन आनी ऑनरेबल पावर मिनिस्टरा कडेन की जो आमकां बजट येता ह्या न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी ही कन्जर्व करपाक लागून युटिलायजेशन करपाक लागून जास्तीत जास्त वापरची अशें म्हाका हांगासर सांगा दिसता स्पिकर सर काही आमच्या मतदारसंघातले पॉयंट्स आसात जे हायलायट करपाक सोदता आमच्या गोंयांत जास्तीत जास्त प्रॉब्लेम जे लायटी बद्दल जाता ते पावसान आनी जेन्ना पावस सुरू जाता तेन्ना ही सगळी प्रॉब्लेमां प्रत्येक मनशाक आडावता आयज आमकां जसो स्ट्रीट लायटीचो प्रॉब्लेम आसा आयज स्ट्रीट लायट गोंयांत जी सगळ्याक आसा अशें खंयचेरूच जागा आसची ना ज्या जाग्यार किलोमिटर्स एंड किलोमिटर्स आमच्या कडेन गोंयांत लायटूच ना स्ट्रीट लायटूच ना पण ही मेनटेन करपाक लागून हांव म्हणटा आमच्या पावर डिपार्टमेंटान थोडेशे एक्स्ट्रा एफर्ट्स त्या दिसांनी घालचे पडटले स्पेशली बिफोर मॉन्सून हांव एक सजेस्ट करपाक सोदतां जे जर स्टाफ जो आसा इनसफिशियंट समजा जर स्टाफ आहलो कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ घेवन तेंच्यांनी झाडां पेंडपाचें काम करपाक जाय झाडांक लागून जे कंडक्टरांक टच जाता एकामेकाक हेज्या पासून पावर कट ऑफ जाता शटडावन घेवचें पडटा अशी ही कामां जी आहा न्हू ती प्री मॉन्सून कामां सगळ्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरांनी आपापली एरियेंतले करून घेवपाक जाय आनी हें सगळें काम पावसा पयलीं जावपाक जाय जेणे करून पावसान आमकां ही प्रॉब्लमां आमकां येवची ना फॉर्च्युनेटली आमच्या गोंयांत सगळे कडेन आतां अंडरग्रावंड ST LT हे दोनूय केबल अंडरग्रावंड जाता हें खरें पण जो पर्यंत तरी आसा तो पर्यंत ही कामां आसा न्हू ती वेळे पयलीं करून घेवची जशें बुश कटींग करचें पडटा म्हणजे जशी झाडां मारची पडटा तशीच जे कंडक्टर आसता ते सगळे देंवल्ले आसता सकयल तांकां सपोर्टींग वायरी बी ल्हान सेपरेट अशे ते कशें प्लेसमेंट आसता नाजाल्यार ते सपोर्टर ना जाल्यार ताका एकी कडेन येतात ते मागीर दसता आनी पावर शटडावन जाता अशा तरेचे सुद्दां जे प्रिलिमिनरी बारीक बारीक कामां जी आहा ती त्या डिपार्टमेंटांतल्या डिविजनांतल्या लोकांनी स्टडी करून ज्या जाग्यार खंयसर गरज चड आहा थंय एटेन्शन दिवन ती कामां करून घेवपाक जाय आनी ही कामां वेल इन एडवान्स मॉन्सुना पयलीं करपाक जाय अशें म्हाका सांगपाक दिसता स्पिकर सर जेन्ना आमी ओल्ड ट्रान्सफॉर्मरा बद्दल उलयले जे कंडक्टर्स रिप्लेस करपा बद्दल उलयले तेन्ना प्रत्येक गांवांत म्हणजे जो आमचो मतदारसंघ आसा हो चडसो रुरल एरिया आसा आनी त्या रुरल एरियेन हे LT केबल बदलाप ही काळाची गरज आसा आयज आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान सपोर्ट केल्या म्हणून आयज एक पंचायत आमी मोकळी केली तशेंच कारापूर सरवण पंचायतीचो ST केबलाचे बी टेंडर जाल्ले आहा कॉन्ट्रॅक्ट अवॉर्डूय जाल्ले आसा तशेंच बाकीचे सुद्दां आमच्या मतदारसंघांतल्यो बाकी बारीक पंचायती ज्यो आसा त्या सगळ्या मतदारसंघातल्या एरियेन म्हणजे LT केबल सुद्दां बदलपाची गरज आसा स्पिकर सर आनी हें करपाक लागून आमचें सरकार फुडाकार घेतलें अशें म्हाका खात्री आसा स्पिकर सर रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयता आसतना जे हांवें सजेशन दिल्लें आसा ते मान्य मंत्र्यान तेजेर खूब भर घालची आनी संपल्या आमच्या गोंयांत जी ही रिन्युएबल एनर्जी जी हायड्रोजन क्रॅकिंग करून जे आमकां मिथेन गॅसी पासून मेळटा CO2 कार्बन डायऑक्सायड प्लस हायड्रोजन हे जर क्रॅकिंग जर आमकां जर मेळ्ळें अशे तरेन म्हणजे खुबशे इन्वेस्टमेंट जर थोडे आमी केले तर ह्या विशयाचेर जाल्यार खरोखरच आमकां तें वरदान थरतलें अशें म्हाका हांगासर सांगपाक शकता सर स्पिकर थँक्यू वेरी मच सर
Honorable Member Delilah Lobo. Speaker, sir, I rise today to support the demand and oppose the cut motion. First of all, I would like to thank our Honorable Minister for Power for taking up the work of underground cabling in 3 of our villages. आणि सांगूंक सोदता की आमचे आनी 3 गांव सोडियाम, ओशेल आनी वेल्ला काणका अंडरग्राउंड केबलिंग अजूनही उरलेले आहा तेजे मातशें पळोवची. Also thank the Sir Stephen for doing good work, commendable work. Now regarding a few of the demands in my constituency. Sir, staff amka खूप कमी हा, staff of HT and LT line, linesmen and line helpers. आमकां मातशें वेग्यांचे वेग्यान स्टाफाची गरज आहा थंयसर हे दिवचे. जे व्हेहिकल्स आहा ते पोरणे आहा तांकां दिल्ले आहा ओल्ड एंड दीस, सो हे व्हेहिकलूय तेंचे रिप्लेस करचे म्हणून मागणी. सांगलेले ते प्रमाणे बकेट क्रेन फॉर LED स्ट्रीट लायट मेंटेनन्स, ह्यो बकेट क्रेन आमकां वेग्याचे वेग्यान दिवचो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी स्पेज हा ते आयकलां हे एक सबस्टेशनाक 50च फिक्चर दिल्ली आहा म्हणून. सो हे 50 एके फावटी पावना, स्पेशली लुकींग आतां गणेश चतुर्थी आहा लागीं. सो आनी हे स्पेज जेन्ना LED लायट्स रिपेर करूंक, फिक्चरां रिपेर करूंक पडटा ती, दे हॅव टू टेक देम ऑल द वे टू मारगांव. सो इट बिकम्स व्हेरी, मोडगांव साकून ते रिपेर करून येता म्हणल्यार इट टेक्स अ लॉट ऑफ टायम. आय थिंक वी शूड इन नॉर्थ गोवा एटलीस्ट फायंड सम प्लेस इन Panjim or somewhere, instead of taking to repair all the way to Margaon all these LED light fixtures. आणि जे गणपती विसर्जन पॉन्ड्स आहा त्या सुवातेर पयले हे स्ट्रीट लायट फिक्चर्स घालचे म्हणून आमची मागणी. आमचे बादें सबस्टेशन येवपाचें आहा तेजेरूय मातशें वेग्याचे वेग्यान हे सबस्टेशन आमकां बादें येवचें म्हणून आमचे मागणी. सेकंडली, even the accessories for staff like proper gadgets and equipments to be provided to see that our staff, the line helpers, are safe enough. आमचे LT line conductors सगळे लांबलेले आहात. So many years back they have not been replaced from the time of liberation. So हे LT line वेग्यांचे वेग्यान ज्या सुवातेर HT लायन अंडरग्राउंड केबलिंग केला त्या सुवातेर LT लायन अंडरग्राउंड करचे म्हणून मागणी. आमचे स्पेशली अंजुना बीच एरिया, इट्स अ ट्युरिस्ट हॉटस्पॉट. सो हांगा सिमेंट पोल्स आहात स्ट्रीट लायट, थंयसर ऑर्नामेंटल डिझायनर पोल्स घालून ब्युटिफाय करपाचे आमची मागणी ते प्लेस बीच एरियाज. आणि खूप सुवातेर आमी पळयता हे BSNL पोल्स बसून आहात मोदेच आहा रस्त्याचे, विदाउट एनी वायर्स फॉर इट. इफ युअर डिपार्टमेंट कूड लूक इन टू इट अँड रिमूव दोज BSNL लायन्स ऑल्सो, दे आर सो डेंजरस फॉर द ट्युरिस्ट स्पेशली. लोकलांक पूण खबर आसता हे पोल हूंय आहा ते, बट BSNL लायन्स विदाउट एनी वायर्स, BSNL आतां चलता चलोना खबर ना, बट विदाउट एनी वायर्स देर तेय मातशें काडचे म्हणून मागणी. आणि हांवें हो सांगलेले आमचे PWD रोड्स आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर निलेश काब्रालाकूय तुकाय सांगता सर, हे अंडरग्राउंड केबलिंग करता तेन्ना ट्रेंच सिस्टम, चॅनल सिस्टम करून घालचे विथ गटर, आय मीन स्लॅब. नाजाल्यार हूंय तरी केन्ना आमच्या अंजुनात थोडे दीस पयले जाल्ले 1 month बिफोर फॉल्ट जाल्लो अंडरग्राउंड केबलिंग वीच वॉज डन. आनी मागीर सगळे रस्ते फोड. सो चॅनल सिस्टम आनी ट्रेन सिस्टम करपाचे आनी तितून ते अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचे. तुमचे वायर आहा तितले, केबल्स आहा तितले, आनी इट हॅज टू हॅव अ गटर, आय मीन स्लॅब सिस्टम वे यू कॅन जस्ट ओपन एंड सी वे इज द फॉल्ट instead of breaking the new hot mix roads. I am sure your department along with PWD, water department and roads department will look into it. And also please look into the frequent power interruptions in
शोली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी स्मार्ट मिटराचे आमचे खूब जाण MLAनी उलयल्ले आहा सर हे स्मार्ट मिटर आतांच आमी नये मिटर घातलेले आहा आनी आतां अनादर बर्डन ऑफ स्मार्ट मिटर्स विल रियली बर्डन द गोवन्स आमचे सो प्लीज कीप इट ऑन होल्ड आनी जे लोक तुमकां दिसता टायमार फारीक करिना तांकांच तुमी पयले हे करात बट burdening everybody with the smart meters I think will not be good enough. I mean regarding solar new and renewable energy yes solar light system पहिले आमचे सगळे सरकारी ऑफिसांनी घालपाची गरज आहा आनी हे आमचे इलेक्ट्रिकल व्हेहिकल्स हे आमच्या सगळ्या सरकारी ऑफिसांनी पहिले दिवपाची गरज आहा आतांच फिशरीज डिपार्टमेंटान ते 21 bikes or something were given. I think electric vehicles had to be given in that place of in that department. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Alashikar. Speaker, sir, I would like to thank the Honorable Minister and his team, Chief Engineer Stephen, and the other members of the team for having approved both LT and HT underground cabling in my constituency. Whilst thanking him for that, there are a few issues which I would like to bring to your attention. Issue number one, which is dear to me, is the fate of contract workers. I'm not going to discuss because you have given an assurance on the floor of the House that you will regularize all their services before Ganesh Chaturthi. So I take you for your word. Speaker, sir, there's a lot of talk of you wanting to install you want to charge the consumer based on time of day. You are charging commercial connections based on time of day. For example, I know, owning a hotel, I know that up to 11 o'clock or something, we pay an extra charge. But I fail to understand what is the wisdom in wanting to charge the common man. Speaker, sir, we get up in the morning, read the newspapers, and what do you hear? The JERC has directed hike in the tariff rates. I was a power minister. Mr. Digambar Kamath was a power minister and chief minister. But I categorically state in this House that we never succumb to the dictates of JERC. To us, the JERC had the right to recommend, but their recommendations were not binding on the state. As such, my humble appeal to you, don't sell that justification of JERC to the public. The public are innocent. Don't use it to improve your financial status. Speaker, sir, the Honorable Minister talks in terms of wanting to hike the tariff, be it of the domestic consumer, the commercial consumers, and in the same breath, he says that the power department is running in a loss. He does not tell us that his department has paid 510 odd crores to the Reliance Power Generation Company. Speaker, sir, had the department to be prudent, now he may turn around and tell me that when you were power minister, you were also purchasing power from Reliance. Yes, I did. I will not deny it. But he cannot deny the fact that during my tenure as power minister, under the leadership of Digambar Kamath, we reduced the quantity of purchase of power from Reliance. And after having reduced the amount of purchase, quantity of purchase, you still had to pay 510 crores.
So there's something drastically wrong somewhere. To recover that, to turn your department into a profit-making department, don't do it at the cost of the common man. I beg of you. Cost of living is hard. People are struggling to make ends meet, and therefore, don't use this JERC recommendation to push it down the throats of the public. Speaker, sir, there is also talk of him wanting to install prepaid meters. Yes, install it, but don't install it for the common man. Life is hard. He finds he's struggling to make ends meet. Speaker, sir, I'm telling you, charge or install prepaid meters for the shack owners. Because it was my observation when I was power minister, that many a times before the season ended, they just disappeared. They had arrears to pay your department, which they had not paid. So install these meters for such people, such business, or put it for all the commercial consumers if you want. But don't go to that small common man, because he is the poor man who has nobody to fight for him. Have a heart. Speaker, sir, I would like to request him to ensure that each and every constituency has a crane, because that is a major constraint the subdivisions are facing. Even if you provide them with the spare parts, they are not in a position to consume that because they don't have a crane. In fact, credit to the ex-power minister, Mr. Nilesh Cabral. I believe he has two which he lends to the department. So had it not to be for him, we would have all been in dire straits. Speaker, sir, I was surprised to hear sometime back in the House that you all give out works to identify cable faults. During my tenure, we had purchased at that time, installation of underground cabling had just started. So I remember very clearly we had purchased 2 cable fault detectors. From the answer given to this August House some time back, I get the impression the cable fault detectors have disappeared. I believe the staff is competent. The staff of your department can handle the situation. Buy more cable fault detectors and stop this habit of giving these works out on contract. Coming to renewable energy. For some reason, I fail to understand why this renewable energy per se has not taken off in the state of Goa. Our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi, has made commitments on various international forums, saying that India will achieve this target by 2030. Therefore, I believe it is our moral responsibility to contribute to achieving that target. How do we do it is your problem. You as the minister have to come out with some, maybe a subsidy, a more exciting subsidy. You may tell me there is a subsidy. Come out with something exciting. Let us give it a push and let us move forward. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants today. I'd like to speak on demand number 86. Demand number 76, electricity. So power department, a very important department of government. And as आमकडे एक senior most minister and त्या department सामके experience ताका knowledge So आमची constituency उलयता आसतना वेल्डिंग constituency जायतीं काम पेंडिंग पयलीं काम जालें ना म्हूण फाटलीं वरां जालें आमी जायते प्रॉब्लम्स फेस करता थिंगा कंटिन्युअस लायट डिस्ट्रप्शन जाता वयता 5 मिनटांनी वरान वचून रावता आनी जायते पावटी आमी एसीको पासून मिटींग गेले सरपंचांक घेवन ती प्रॉब्लम सॉल्व करपाक पूण तें प्रॉब्लम आजून पासून उरला स्पीकर सर म्हजें स्टार क्वेश्चन LQ 13A तेजेर म्हाका एक रिप्लाय मेळ्ळो आनी फाटीं मिनिस्टरांनी म्हाका एश्युरन्स दिला ते आमचे 5 प्रोजेक्ट आहाय प्रपोजल्स आहाय आनी त्या 5 प्रपोजलांतले 2 प्रपोजलांक वर्क टेंडर जाला आनी वर्क ऑर्डर आजून उरल्या तेजे भाशेन 2 टेंडर अंडरग्रावंड केबलिंगाचे फक्त एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल धाडला आनी एक
एक आहा तो प्रपोजल तेजे अजून पासून एस्टिमेट जालो ना. स्पीकर साहेब मागता आमच्या मिनिस्टरा लागीं हे टेंडर जाल्यार तेजें काम बेगीन ऑर्डर दिवची आनी स्टार्ट जावचें आनी रिवायज एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवला धाडलें बेगीन तेजें एप्रुवल दिवचें आनी काम स्टार्ट जावचें म्हणून. कित्याक फाटलें वर्स आमचें फेस केलां तें येते वर्सा पावसान आमकां फेस करपाक नाका. कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा जायतो ST कम्युनिटी आहा. कित्याक तांचे लायन ते इन्वर्टर बिटर ते घेवपाक जायनाय. सो ही प्रॉब्लमां घरांत तशें भुरग्यांक फेस करचीं पडटात. स्पीकर सर, ह्या अंडरग्रावंड आमचें काम स्टार्ट जाता मातशें एक कॉर्डिनेशन PWD आनी पावर डिपार्टमेंटान करचें. कित्याक जायते पावटी थिंगा रस्ते फोडटात तेजें मेंटेन बेगीन जायना. तेजें कॉर्डिनेट जावन तें काम करचें म्हणून मागता. स्पीकर सर सांगला ते भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ST कम्युनिटी आहा जायती. सो बजटान प्रोविजन आहा ST डेव्हलपमेंट फंड, हे फंड घेवन आमचीं कामां बेगीन चालू करचीं म्हणून मागता. स्पीकर सर, हे 5 प्रोजेक्ट सोडून आमची आनीकय कामां आहा. ती आमची म्हजे LQ नंबर 35 तेजेर म्हाका मेळ्ळां आमकडे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 172 ट्रान्सफॉर्मर्स आहाय. सो इतले हे ऑल ट्रान्सफॉर्मर आहाय मोर दॅन 25-30 इयर्स जालो आहाय. हांव मागता मिनिस्टरा हे ट्रान्सफॉर्मर्स फेज वायज रिप्लेसमेंट जावची म्हणून. तेच भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी वेलनी एक सबस्टेशन आहा आनी एक सबस्टेशनाची गरज आहा. कित्याक एक सबस्टेशन तें बेनावली ते सायडीन सप्लाय करता अप टू ड्रामापूर व्हडली एरिया आहा. एक सालजोरा ते सायड कुंकोली सालजोरा मारगांव सायडीन तेजे मदें एक सबस्टेशन येवपाक जाय कित्याक आमची प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. स्पीकर सर, जायते आमचे ट्रान्सफॉर्मर जाय रोडा सायडीन ते मातशें एनक्लोज करपाक जाय मॅश केज घालून. तेजे भायर डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स जाय तांकां वदां तेजे दारां आसनात मोडलोलीं आहाय ती लायफाची रिस्क आहा थिंगा. ती मातशें रिप्लेसमेंट करचें नाजाल्यार ती रिपेर करची म्हणून. सो स्ट्रीट लायटीचें प्रॉब्लम व्हडलें जाल्लो आहा कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती जायते कॅटल्स रस्त्यार आसता आनी जायते एक्सिडेंट जाता थिंगा. ऑलमोस्ट रेग्युलर फ्रिक्वंट एक्सिडेंट जातात. सो हांव मागता ही स्ट्रीट लायट प्रॉब्लम सॉल्व. हांव 10 वर्सां पंचायतान आहलो तितून 7 वर्सां सरपंची आहलो. त्या टायमार आमकां कितें एक फ्यूज एक कितें ट्यूब घालपाक एक चॉक घालपाक कितें घालून आमी एडजस्टमेंट जातालें. पूण जेन्ना ह्यो LED वतात लायट वतात त्यो रिप्लेसमेंट बेगीन फास्ट जायना. सो म्हयन्यान त्यो तश्यो उरतात आनी मेन रोडांचेर ती गोरवां आसता ती एक्सिडेंट कंटिन्युअस जाता. कितेंय जाल्यार करचें हें रिप्लेसमेंट जेन्ना काडून वतात एक तरी रिप्लेस करची म्हणून मागता त्या टायमाचेर जाल्यार हें प्रॉब्लम सॉल्व जालें. नाजाल्यार हे सरपंच पंचान जायते प्रॉब्लमां लोकांचें आयकपाक पडटा. तेजे भाशेन जेन्ना आमी प्री मान्सून मेंटेनन्स करता शटडावन करता हें सिरियसली घेवचें. जेन्ना शटडावन करता तेन्ना काम कांयच जायना आनी काम जायना म्हणजे आमकां मान्सूनाक प्रॉब्लम जाता. अंडर JE इंजिनियरान जें स्ट्रिक्टली सुपरवायज करचें आनी हें काम करून घेवचें म्हणून मागता. स्पीकर सर, आमी वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनीक प्रॉब्लम आसा लॅक ऑफ स्टाफ. हे स्टाफ आतां फाटलीं वर्सां आमी एक आमचे वेल्ली सबस्टेशनाचेर इंजिनियर AE आहा तो 3 पावटी ट्रान्सफर जाला. आज पासून आहा तो टेम्पररी एडिशनल चार्ज कुंकोली आनी वेल्लीन दिल्लो आहा आनी तेका एरिया आहा आख्खी चिंचणी बेतूल पासून कवर करता. ते भाशेन आमकां 2 फूल टायम AEची गरज आहा. ते भाशेन स्पीकर सर, आमचे एक JE आहा वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक तेका चार्ज आहा ती बेतूल कॉन्स्टिट्युएन्सी बेतूल नाकेरी काबदेराम तेजे भाशेन आसोलना वेल्ली पासून आसा तो आख्खी तेका चड बर्डन आसा आनी थिंगा हाय टेन्शन आनी LTE लायन आहा. फाटीं थिंगा 2 JE आसताले आतां फकत एकटोच काम करता तेका बर्डन जाता आनीक एक एडिशनल तेका JE दिवचो. तेज भाशेन एक सेक्शन ऑफीस बेतूल सायडीन सेपरेट स्टाफ घालून ते सायडीन दिवचें कित्याक ती एरिया व्हडली आहा ती तेमच्यान कंट्रोल करपाक जायना. हें अर्जंट बेजिसार म्हाका दिसता करपाक जाय. तेज भाशेन स्पीकर सर, आतां आमी गोंयचे स्टाफ एवेलेबिलिटी चोयली जाल्यार म्हाका दिसता वेरियस पोस्ट 35 AEs, 59 JE, 134 लायनमॅन वायरमॅन, 100 ड्रायव्हर्स, 207 असिस्टंट लायनमॅन आनी 301 लायन हेल्पर्स हे पोस्ट वॅकंट आहाय. म्हाका दिसता हे पोस्ट जेन्ना स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जाल्ले म्हणटरी हे पोस्ट रिक्रुटमेंट जातले. पूण तेज भाशेन स्पीकर सर 255 पोस्ट ऑफ लायन हेल्पर्स जुना 2022 एडवर्टायज केल्ले आनी डिसेंबर 2022 तेंचे रिटर्न टेस्ट केल्ले. पूण आयज पासून तेंकां आजून घेयलो नाय. हें डिले जायत. म्हाका दिसता ही गरज आहा हेंकां बेगीन जातलें बेगीन करून तेंकां दिवचें म्हणून काम.
Speaker, sir, demand number 86, new and renewable energy. So, Speaker, sir, central government and Goya एक target dolli to attain capacity of 150 megawatt solar energy up to 2022. आता ही जाल हांव नका टार्गेट मेळ्ळें जाल्यार आनी टार्गेट म्हणल्यार रिवायज टार्गेट हेजे मुखार कितें टार्गेट आहा तें सांगचें. स्पिकर सर, सबसिडी इलेक्ट्रीक व्हेकल्सांक ही एक्सटेंड केल्या पूण फाटीं जेन्ना काबार जाल्ली सबसिडी बंद जाली तेजे फाटल्यान लोकांक जायतीं इलेक्ट्रीक व्हेकल्स घेतलीं. आतां तीं कोण घेतलीं तीं आनी तीं एलिजिबल आहाय जाल्यार मातशें आमकां सांगचें. स्पिकर सर, बजटान प्रोविजन आहा चार्जींग स्टेशन्स. हांव मागता ही चार्जींग स्टेशन जाता तितलें बेगीन घालचें म्हणून. स्पिकर सर, गोंयांत जायतीं व्हडलीं व्हडलीं इन्स्टिट्यूशन्स आहाय आनी आजून पासून तेमी ग्रीड सोलर ग्रीड इन्स्टॉलेशन जावं ना. हांव मागता जाता तितलें अवेरनस करचें आनी पब्लिसिटी दिवची आनी इन्स्टिट्यूशन आनी सोलर ग्रीड इन्स्टॉलेशन करचें म्हणून. तेजे भाशेन स्पिकर सर, there is a need to sponsor and organize workshop seminars on use of clean and green energy. आता एकाय कितें बजेट दोवचें म्हणून मागता. स्पिकर सर, I oppose the demand and support the cut motion. Honorable Member Chandrakant Shetty. स्पिकर सर, आज जो हांव उबो रावला ते आजचे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक. सगळ्यांत पयलीं आमचे जे मिनिस्टर आसा ते एक एक्सपिरियन्स आसा, सिनियर आसा, एडमिनिस्ट्रेशनय खूब वर्सां बरें जाणा आनी he has got a good company of a young energetic chief engineer. सो त्यामुळे हे डिपार्टमेंट डेफिनेटली काम बरें करतले. पण आमी एक लक्षांत दवरुपा जाय, इलेक्ट्रिसिटी ही एक आमची बेजीक मूलभूत सुविधा आसा. आयज जर लायट ना अर्दें वर जाल्यार कितें जाता, जेन्ना ती लायट ना तेन्नाच कळटा. आनी हो जो प्रॉब्लेम खुबसो आमच्या ग्रामीण भागांतल्या लोकांक जाता ताका खूब वेरियस रिजन्स आसात. आमचे जे बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती लायट दोन कडल्यान येता. एक येता आमोणच्यान विर्डीच्यान लायन 2च्या वयल्यान येता आनी दुसरी येता ती आमकां थिवीच्यान येता. हे दोनूय लायनी सद्या कशें आसा, ओवरहेड आसा आनी ओवरहेड हे लायनी येयल्या म्हणून मदीं झाडां बी खूब आसल्या मातशी सुद्दां जर ब्रेकेज जाली जाल्यार आमकां बिचोले खुबश्या पार्टाक लायट नासता. आनी एक जर लायन कट जाली, फाल्यां थिवीची कट जाली जाल्यार विर्डीच्यान आमी पूल करून आमची सगळी कॉन्स्टिट्युन्सीन लायट चलोवंक शकना. सो म्हजें पयलें सजेशन आसा मिनिस्टराक, जी विर्डीच्यान लायन येता ओवरहेड ती लायट ताची पावर डबल करची आनी हाय टेन्शन लो सॅक करून ताका कार्बन कंडक्टर यूज करपाची. म्हाका दिसता असो प्लॅनूय आशिल्लो एकदां आनी ती ओवरहेड लायनीची पावर वाडोवपाची सो दॅट थिवी लायट नासल्यार फूल ते लायनीचेर आमची बिचोले चलतली. आनी दुसरी जी थिवीच्यान लायट येता ती अंडरग्रावंड केबलींग व्हरून एक 6 सबस्टेशनां करची व्हरची आनी तीच अंडरग्रावंड केबलींग लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक व्हरपाची. कित्याक मेन कशी खंयच्यान लायट येता ती इम्पॉर्टंट आसा. हे जर दोन सोर्स आमी बरे केले जाल्यार जो आमकां फ्रिक्वेंट लायट वता तो कमी जातलो, भायल्यान येता तो. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता आनी म्हाका आज ताचे कडेन मिनिस्टर कडेन एक उत्तर जाय, ते म्हणजे लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट लायटीचे. हांव लास्ट 1 वर्स पिलर टू पोस्ट भोंवता. IDC कडेन गेल्यार IDC सांगता इलेक्ट्रिसिटीक आपूण डिपार्टमेंटाक जागा दिला सबस्टेशनाक आनी इलेक्ट्रिसिटीन ती सबस्टेशनाचे जागेचे पयशे भरपाक जाय. CM इज अवेर ऑफ इट आनी CM म्हणटा फंड्साचो प्रॉब्लेम ना आसा. मिनिस्टरान म्हाका स्वता रिक्वेस्ट घातलेलो जाय ती सबस्टेशनाक जागा एक्वायर करून थंय सबस्टेशन सुरू करूं जाय. जर ती सबस्टेशन सुरू जालें जाल्यार थंयसर इंडस्ट्रीज येतले. आज सगळे चडशे काम जाल्ले आसा, रस्ते जाल्ले आसा, लायट जाले, रस्ते जाल्ले आसा, उदक, फक्त लायटीचें काम जावंक ना. फक्त लायटीचे येस ऑलरेडी धाडला सर, ऑलरेडी तुमच्या चीफ इंजिनियराक धाडला. आय हॅव बीन पर्सनली फॉलोईंग कितले दीस. रेट डिसायड करा आनी म्हाका धाडून दिया, हांव करता. हांव पर्सनली हे म्हणजे फॉलो करता म्हणून तुमकां सांगता, सगळो डे टू डे अप टू डेट सांगता. कित्याक फक्त थंयसर स्ट्रीट लायटींग म्हाका दिसता IDC करतली, त्याचे सुपरविजन चार्जीस इलेक्ट्रिसिटीक दिल्ले आसा आनी म्हाका दिसता काम करता बेजीक कामा खातीर ऑलरेडी पेमेंटूय दिल्लो आसा इलेक्ट्रिसिटीक. ते कामाचें आमी फावंडेशन केलां पण मेन सबस्टेशन थंय सुरू जावपाक जाय. काळाची गरज आसा, खूब बरें जातलें. परत आनी हो क्वेश्चन येवपाक जायना, मिनिस्टरानूय रिक्वेस्ट केल्लो आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड केबलींग खुबशें काम चालू आसा. बिचोलेन ऑलमोस्ट जाल्लेलें आसा. हांव थँक्यू म्हणटा. आमचे अडवलपाली जे कंडक्टर्स लायट आसा ते 40 वर्सां पयलींचे आसा आनी त्यामुळे फ्रिक्वेंट त्या गांवांत फ्रिक्वेंट लायटीचो प्रॉब्लेम जाता. तर लोकांची हांव कंप्लेन करना.
आता हे अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक आमी एस्टिमेट केल्लो आसा, एप्रुवलूय जाल्लो आसा, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक 12 कोटीचें काम तें ताका जाता तितलो जाता बेगीन एक्सपेंडिचर सँक्शन करून वर्क ऑर्डर दिवपाची सो दॅट तें काम जातलें. आमच्या लाठंबारसे गांवांत अजून अंडरग्राउंड केबलिंगाचे एस्टिमेट सुद्दां जावंक ना. तो आमच्या चीफ इंजिनियरान आनी ताच्या टिमीन बेगींतल्या बेगीन करून एप्रूव करून घेवपाचो सो दॅट आमी जे आफ्टर अडवल पास जाले काय लाठंबारसाचें अंडरग्राउंड केबलिंग आमी काम करूं शकता. आमचे कडेन बारीक बारीक कामां खूब आसा. अशे हांव 12 एस्टिमेट धाडलेले आसात आनी म्हाज्या 12 एस्टिमेटाची म्हाजे कडेन कॉपी आसा. म्हणजे कशें स्ट्रीट लायट एट कृष्णानगर सादें काम 22 लाखाचें काम, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सँक्शन जाला, टेक्निकल TS जाला, टेंडरय जाला, एप्रुवलाक हेड ऑफिसाक धाडला ते एप्रूव करचे. दुसरें 1-2 लाखाचें सादें काम गोवा दोडामार्गार न्यू कॉलनी येयला थंय स्ट्रीट लायट. अशी एक ल्हान ल्हान कामाची धाडलेली आसा. म्हाजे कडेन जाय जाल्यार हांव सगळें दिवं शकता. हांकां जाता तितलो बेगीन वर्क ऑर्डर दिवन ही बारीक कामां करपाची. कितें आसता जरी ही बारीक कामां आसली जाल्यार त्या लोकांक स्ट्रीट लायट ना हो फॉर दॅम इट इज अ मेजर वर्क, फॉर अस इट मायट बी अ स्मॉल वन. दुसरें म्हणटात ते आमच्या अडवलपाली धंगरवाडो आसा तो गांवा पासून मातसो दूर आसा, ताका सिंगल फेज आसा, थंय 3 फेजीचें काम जावपाक जाय. दोशी कडेन ट्रान्सफॉर्मर आमकां जाय पडटले कित्याक सद्या थंय इश्यू जाता. एक लांबगांव मात्राय देवळा कडेन आनी दुसरो मुळगांव मानस बागा कडेन. हाचे ऑलरेडी हांव आमच्या ईचे नजरेक हाडलेले आसा, तांकां सगळ्यांक हे अपडेट केल्ले आसा. हांव जाणा ही सगळीं कामां, हांव एक क्वेश्चन घातलेलो की ही सगळीं कामां करपाक स्टाफ कितलो जाय, सुपरविजन कशें करतले. आनी त्यामुळे हांव नको डिपार्टमेंटा कडेन म्हणजे खुबशीं म्हाका दिसता कामां जर दिले आतां स्टाफ शॉर्टेजा खातीर. आमच्या 6 सबस्टेशनाचेर स्टाफ शॉर्टेज आसा. आमच्या मेन बिचोले सबस्टेशन 50-60 स्टाफ कमी आसा. सुपरविजन काम करपाक सुपरवायझर कमी आसा. रिक्वेस्ट करता की मिनिस्टरान ते जाता तितके पोस्ट भरपाचे नाल्यार वर्क चार्जीसाचेर घेवपाचे सो दॅट ही कामां जाता तितली फास्ट जावन वतली. म्हाका एकूच नोटीस मिनिस्टराच्या हाडपाक जाय. एक इलेक्ट्रिसिटी बील हांव प्रेजेंट करता डिपार्टमेंटा कडेन आनी हांगा पब्लीक लायटिंगाचेर 0.05% घातले. 2 मिनटां स्पिकर सर. आनी युनिट आसा ह्या मनशाचे 168. पण जर ते कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार ₹8.40 जाता, पण हांगा कॅल्क्युलेशन जाता ₹13.44. हांव ले डावन करता मातशें बिलान वचपाचें. आय फील दॅर इज सम डिस्क्रिपन्सी, नाजाल्यार म्हाका मातशें एक्सप्लेन करून दिवपाचें. हे बील हांव दवरता. दुसरें म्हणटात ते हल्लीच आमी पळयला आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे आमचे जे लायनमॅन भाव आसा तांकां काम करतना खुबशे प्रॉब्लेम जाता. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एका भुरग्याक प्रॉब्लेम जालो आनी तो लास्ट 22 दीस तो हॉस्पिटलान एडमीट आसा. ताचो एक हात काडलेलो आसा. आनी जेन्ना अशें आनी केन्ना केन्ना हल्लीच जर आमी आयकला जाल्यार कोणाचो तरी डेथ सुद्दां जाल्लो आसा. म्हजी गोश्ट क्लियर आसा. एक असो जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्ना डिपार्टमेंटान एक प्रॉपर इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. आनी इन्क्वायरी करतूक सुनी जे स्टाफ हितून इन्वॉल्व आसा तांचेर एक्शन जायी. फॉर सिंपल रिजन हे इन्सिडंट परत परत जावपाक जायना म्हणून. नाजाल्यार इन्सिडंट जाता आमी तांकां कितें तरी कंपेन्सेशन दिता आनी वी फॉरगेट द स्टोरी. आज इन्सिडंट जाले 4 दिसांनी सगळे विसरता. अशें जावपाक जायना. कोणाच्या जिवाशी आमी खेळटात, कोणाचें तरी कोण तरी आमच्या खातीर हे काम करून करता. सो इन्क्वायरी जावन. दुसरें हांकां जे कंपेन्सेशन दितात ते म्हाका दिसता सद्याच्या मार्केट रेटान कंपेन्सेशन खूब कमी आसा. म्हाका दिसता 15 लाख दिता ऑन द डेथ आनी म्हाका दिसता हँडिकॅप असल्यार 7 लाख दिसता इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. दीस कंपेन्सेशन नीड टू बी इनक्रीज. आनी एकदा कोणी डेथ जालो काय मागीर आमी कितें म्हणटा ताच्या फॅमिली मेंबराक ना यू एप्लाय फॉर अ जॉब ऑन द हायर आनी करता. पण तशें ते जॉब बी परत मेळना. सो आमकां कशें आसा ह्या गोश्टीत सिरियसली घेवपाक जाय कित्याक हांचो आमकां मॉरल सपोर्ट करपाक जाय. आमचे खुबशे लायनमॅन भाव आसा ते काम करतात. दुसरें जे एक म्हाका आसता तुका रस्तो खणटाना अंडरग्राउंड केबलिंग करतना रस्तो खणटात केबलिंग घालतात फायन आसा. पण तो रस्तो रिइन्स्टेट करपाक जाय म्हणून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी PWDचे हे दे शूड बी इन टच विथ इच अदर सो दॅट रिइन्स्टेट बेगीन करपाक जाय. कितले फावटी रस्तो खणून दवरता आनी मागीर आमदार किंवा सरपंच वचून कोणाक तरी सांगता. तशें जावपाक जायना. आमकां खबर आसा फाल्यां हो रस्तो खणटले म्हणून. आमकां कामूय केन्ना सोंपतलें तें खबर आसा. सो ताच्या पयलीं तो प्रोसिजर सुरू करपाक जाय. खणटून ताका कितलो खर्च जातलो, रिइन्स्टेट केन्ना करतलो हें मातशें पळोवपाक जाय. कितले फावटी आमी पेपरार वाचता तर कोणक्यान कोण तरी पडोन हें जालो बी. तशें जावपाक जायना. आनी एकूच म्हाका मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक जाय.
सगळ्यांनी हो एरियल बंच केबलिंगाचो प्रोजेक्ट हो केदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसलो आमचो सरकाराचो पयसो आमच्या लोकांचो 145 कोटी गेला. मिनिस्टरान आमकां सांगपाक जाय ही केन्ना इन्क्वायरी सुरू जातली, केन्ना सोंपतली, हेतून कोण इन्वॉल्ड आसात, कोण सेक्रेटरी आसा, इंजिनियर्स आसात, कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, मिनिस्टर आसा, हाचो हो डिटेल व्हायट पेपर काडपाक जाय. लोकांचे पयशे ते कित्याक आयज जर हे खपले 145 कोटीचे जाल्यार फाल्यां आनी कितें तरी हे जातले. अशें परत परत जावपाक जायना. कित्याक आमचे हांगा बारीक बारीक कामां 22 लाखाची 50 लाखाची कामां रावता आनी 145 कोटीन म्हाका दिसता सगळी आमचे बिचोले न्ही सगळे गोंयभराचे सगळे लायटनींग जातले आसले. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Digambar Kamath. Sir, I rise to support the demands placed before this House and oppose the cut motion. आयचे demands, Speaker sir, हावसाचे मुखार आसा ते अत्यंत महत्वाचे डिमांड. मराठीन एक म्हण आहा, माणसाच्या जीवनात रक्तवाहिनी तशी राष्ट्राच्या जीवनात वीज वाहिनी ही एक म्हण आहा. आनी तें एक्चुअली खरें. लायट ना, पावर ना जाल्यार राज्य चलपाक शकना, राष्ट्र चलपाक शकना. आनी ताजो संबंध इंडस्ट्री कडेन आसा, ताजो संबंध सामान्य मनशा कडेन आसा, ताजो संबंध स्टुडंट्सा कडेन आसा, सगळ्या कडेन आसता. आय हॅव फेस दीस वेन आय वॉज द पावर मिनिस्टर अँड आय हॅव सीन व्हेरी क्लोजली वॉट आर द इफेक्ट्स ऑफ डिफिकल्टीज फेस्ड बाय द पीपल. स्पीकर सर, तसो हो मिनिस्टर लक्की आहा म्हज्या कोतान. हाका सगळें रेडी जाल्लें मेळ्ळां. म्हणजे हांव जेन्ना टेक ओवर केल्लें तेन्ना कितें परिस्थिती आशिल्ली तें हांव जाणा आशिल्लो, ताकाय खबर आहा. ताका दुसरी एक एडवांटेज आहा, ताजी टीम जी आसा ती बरी आसा. ही हॅज गॉट ए गूड टीम ऑफ इंजिनियर्स बिकॉज अल्टिमेटली यू रिक्वायर ए गूड टीम ऑफ इंजिनियर्स इफ यू हॅव गूड आयडियाज टू इम्प्लिमेंट. आनी त्या बाबतींत मिनिस्टराक बरी हें मेळ्ळ्या, बुस्ट मेळ्ळा की ताजी टीम आसा ती एक्टीव आसा, फिल्डांत वता, डिसिजनां घेता आनी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. स्पीकर सर, हांव थोड्यो गजाली मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक सोदतां आनी ताका सजेशनूय दिता. आतां अंडरग्रावंड केबलिंग मोठ्या प्रमाणाचेर ताणें हातांत घेतलां, वीच इज ए गूड थिंग. पयलीं कितें जातालें, ओवरहेड आसतना सगळे कडेन ओवरहेड आसतना कितेंय जालें की पावर वताली, लायटनींग जालें पावर गेली, झाडाची ब्रँच पडली पावर गेली, मागीर 4 वरां लायट ना, 8 वरां लायट ना, 10 वरां लायट ना. आमी त्या वेळाचेर स्टार्ट केलें, अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक स्टार्ट केलें. म्हाका याद जाता की आमी तेन्ना काणकोण सुद्दां लायट वताली तेन्ना करमल घाटा खातीर अंडरग्रावंड केबलिंग केलें. आज ताची गरज आशिल्ली सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी. कंप्लेनी ज्या पद्दतीन येता, इंटरप्शन ज्या पद्दतीन जाता, ताणें एक मोठ्या प्रमाणाचेर अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलां. पूण पावर सॅक्टराक जेन्ना तूं इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता ताजे बरोबर मेंटेनन्साचें प्रोविजन करप अत्यंत गरजेचें. मेंटेनन्साचें प्रोविजन ना जाल्यार फाल्यां मोर डेंजरस. म्हणजे ओवरहेड लायट पडली, वायर पडली, ती वायर तुज्या रोखडीच कनेक्ट करपा जाता. अंडरग्रावंड केबल फेल जाल्यार तुका फॉल्टच कळना इफ यू आर नॉट प्रिपेर्ड. खंय केबल हें जाला म्हणटा. आनी वॉट इज हॅपनिंग टुडे, हांचे कडेन मशिनां ना. फॉल्ट फायंडींग मशीन्स मोठ्या प्रमाणाचेर तांणी घेवची पडटलीं. एटलिस्ट एका डिस्ट्रिक्टान 2-3 मशिनां, 2 डिस्ट्रिक्ट आसा जाल्यार 500 मशीन्स तरी घेवची पडटलीं. कारण केबल फेल जालें जाल्यार तुका फॉल्ट डिटेक्ट. हांव पर्सनली रावलां म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी केबल फॉल्ट जालो तेन्ना. आय हॅव स्टेड 8 वरां लागलीं फॉल्ट काडपाक, रातभर लायट ना वाड्यार. ही परिस्थिती सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जातली फाल्यां. ही मशिनां नासली जाल्यार. आनी तुमी सगळे मागीर ताच्या नांवान बोवाळ मारतले. आज तुमी सांगतात केबल अंडरग्रावंड घाला म्हणून. केबल फॉल्ट जालो की मागीर तुमकां कळटलें. मागीर तुमी ताका रात न्हिदपाक दिवपाना. म्हणून स्पीकर सर, एक क्वॉलिटी ऑफ द केबल हांव परत मिनिस्टराच्या नजरेक हाडटा. केबल बारीक बारीक हाका लागून कित्याक केबल कट जाता, कित्याक फेल जाता केबल, म्हाका समजत ना. आतां पयर मडगांवचे हांवें रिव्यू घेतलो. देर आर नियरली 100 faults, cable faults in the city, in the Margaon constituency. आता ते काम करतात, हांव तांच्या फाटल्यान लागता, ते जाता इतले बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतात. खंयच्यान तरी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान मशीन हायर करून हाडटात. डिपार्टमेंटा कडेन सद्या मशीन ना. कशें चलतलें ना जालें जाल्यार. आनी म्हणून म्हाका दिसता हाजेर लक्ष दिवचें. एक क्वॉलिटी ऑफ द केबल अंडरग्रावंड घालता आसतना तें वयले वयर घालनाका.
ते सारकें सकयल डीप घाला सो दॅट मातशें गाडी गेली आनी कितें गेलें केबल तुटलें अशें जावपाक जायना. आनी तिसरें फॉल्ट फायंडींग मशीन व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार आनी ताका थोडे हे जाय पडटा स्पेर्स, केबल जॉयंट करपाचे किट्स असतात ते जाय, ते ना जाल्यार परतें उरलें. सो आय सजेस्ट टू द मिनिस्टर हें पळय जें कितें स्टोर्सान अवेलेबल ना तें ताणें जाता तितले बेगीन हाडून दवरचें. स्पिकर सर, दुसरें येता हांव स्ट्रीट लायट्स. सगळे कडल्यान डिमांड येता की स्ट्रीट लायट्स जाय, स्ट्रीट लायट्स घालच्यो. स्ट्रीट लायट्स मदीं एक टेंडर काडिल्लें, तें टेंडर मागीर सोडलें, तातूंत कितें कितें करपा आशिल्लें तें केलेंच ना. आतां डिपार्टमेंटूच मेंटेन करता. पूण डिपार्टमेंटा कडेन गाडयो खंय आहा स्ट्रीट लायट मेंटेन करपाक? गाडयोच ना. जाता तितले बेगीन ट्रॉली माउंटेड व्हेकल्स किंवा क्रेन माउंटेड व्हेकल्स डिपार्टमेंटान घेवच्यो, जाका लागून इमिजिएटली रिपेर करपाक मेळटली. स्पिकर सर, नाल्यार लायट गेली जाल्यार स्ट्रीट लायट लोक बोवाळ मारता, कंटिन्युअस फोन मारता, राती पडलें ना. म्हाका थोडे जाणां ते 11 सुद्दां फोन मारून उठयला, अजून पडलें ना मारा लायट म्हणटा. आनी तांचे कडेन एक फावटी डिपार्टमेंटा कडेन व्हेकल नासता. सो हाजे खातीर ह्यो गाडयो घेवप अत्यंत गरजेचें. त्याच बरोबर ट्रिमींग ऑफ ट्रीज, म्हणजे स्ट्रीट लायट्साच्या मुखार झाडाच्यो ब्रँचीस येतात आनी सगळें कवर करता, लायट पटत ना रस्त्यार. अशें पळय आसा ते तांणी मातशें झाडां ट्रिमींग करपा खातीर तांची जी व्हेकल्स आसा ती यूज करून ती झाडां मातशी ब्रँचीस बी ट्रीम करच्यो. म्हजो कलीग बाब अलेक्स सिकेर उलयलो आनी उदळ बाब मायकलय उलयलो की रिलायन्साक 500 कोटी दिले. म्हळ्यार 500 कोटी खंयचे रे बाबा आनी कोणाचेर ते 500 कोटी? हांव पावर मिनिस्टर आसतना आमी तेन्ना डिसायड केल्लें की थर्ड पार्टीक सेल करपाक एलाव केल्लें तांकां, थर्ड पार्टीक सेल, आनी वी ट्राय टू रिड्यूस. आतां हें 500 कोटी आर्बिट्रेशन खंयच्यान फारीक केलें आनी कित्या खातीर फारीक केलें हांव नकळो. कोण जबाबदार आहा? 500 कोटी फारीक, 500 कोटी म्हणजे नॉट ए स्मॉल अमावंट. कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी तुगेल्यो अंडरग्रावंड केबलींग जाता आशिल्लें तें चिता. 500 कोटयांनी कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता आशिल्ल्यो? 5 ते 6 कॉन्स्टिट्युएन्सी तरी मिनिमम जाता आशिल्ल्यो. 500 कोटी तुमी भरप कित्याक तांकां तें आर्बिट्रेशन? मातशें मिनिस्टरान सांगचें कित्या खातीर 500 कोटी भरचे पडले ते. स्पिकर सर, दुसरें परत म्हजो कलीग अलेक्स सिकेर उलयलो की JERC. आतां JERC रिकमेंडेशन बेस्ड ऑन द रिपोर्ट ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. तुमीच जर रिपोर्ट करून दिलो तांकां की आमकां लॉस येता, आमकां रेट परवडना, आमी कॉस्टली घेता आनी सवाय सप्लाय करता, नॅचरली JERC इज बाउंड टू से इन्क्रीज द रेट्स. पण ही JERC रिकमेंडेशन बायंडींग ऑन द गव्हर्मेंट इफ इट इज अगेन्स्ट द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लीक. तुमकां इलेक्ट करून दिल्लें गव्हर्मेंट, तुमचें कर्तव्य आसता फर्स्ट टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द कॉमन मॅन. JERC मागीर JERC वाले कितें सांगताले तुमकां 10 रुपया युनिट कर म्हणटाले, तुमी करतले? आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता मातशें तें सारकें पळय, इलेक्ट्रिसिटी एक्टाची प्रोविजनां ते बेश्टे JERCचे निमित्त घेवन तुमी रेट पावर रेट वाडयनाका आनी बारीक मनशाक त्रासांक घालनाका. स्पिकर सर, इलेक्ट्रिसिटीची ड्युटी कलेक्ट करता. देर इज ए इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी. आतां कितली आसतली पळय, इट स्टार्टेड वीथ 5 पैसा पर युनिट, आतां कितले 10 पैसा 15 पैसा कितले आसा ना. पण इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी इज सपोज टू बी यूज्ड फॉर एक्चुअली स्ट्रीट लायट्स. तुमी कितें करता? तुमी तुमचें डिपार्टमेंट कितें करता? ते काडटा आनी कॉमन किटीन घालता. मागीर पयशे वता कॉमन किटीन, कांयच ना. जसो हांव सदांच सांगता की इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स जो टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कलेक्ट करता, that tax has to be used for creating infrastructure for the people who construct houses. But they are putting it again in the common kitty. त्याच भशेन इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टरान एक नवो सेटअप करचो. At least let him show that electricity duty to escrow account कर, त्या अकाउंटात घाल आणि यूज इट ओनली फॉर स्ट्रीट लायट्स. नाल्यार तुमचे कडेन एक फावटी स्ट्रीट लायटाक मागीर पयशे नासता. स्पिकर सर, एक फावटी हांची बिलां खूब येता. आतां हांव ताजे कडेन उलयल्यार मिनिस्टरा कडेन उलयलें जाल्यार तो सॉर्ट आवट करता. पूण म्हजें बरें आसा, बाकीच्या लोकांचें कशें, सामान्य मनशाचें कशें? खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सी बिलां येता, कितेंय बिलां येता. तांचे टिपिकल आन्सर आसता, तांचे ते कमर्शियल डिविजन आसता तांचे कडेन, सगळे कडेन कमर्शियल डिविजन आहा. ते म्हणटा पयलीं भर पयशे. तर सामान्य मनीस 40,000 रुपये बील आयलें, 30,000 बील आयलें, खंयचो भरतलो? नाल्यार हे वता तागे मिटर तोडटा. मातशें ताजेर लक्ष दी. हांव म्हजी विनंती आहा
बारीक मनशाचें मिटर तोडपाक सोंपें स्पिकर सर. बारीक मनशाक वाली नासता. बारीक मनशाचें मिटर कोणाच्यानय तोडपाक जाता. पूण एक लक्षात दवर, बारीक मनीस हो ताचो खरो पिलर, तो पयशे भरता हाका, तो पावर चोरना केन्नाच, तो पावर चोरपाचोय प्रयत्न करना. मोठे मोठे लोक आनी इंडस्ट्रीज आहा ते एक वेळा पावर चोरपाचो प्रयत्न करता. पूण बारीक मनीस हो सामान्य मनीस आसा पळय, तो तांचो कॉन्शियसली ताजे बील फारीक करता. पण तांकां समज कितें बिलां माय जालीं, एक मातसो मेकानिझम तुजे AEB आहा तांकां मातशें सारकें सांग, लक्ष दे म्हूण. हे तांकां सामकें हाजे भशेन करतात, तुच्छ जाल्ल्या भशेन. पयलीं पयशे भर, मागीर उलोवया. हें मातशें सांबाळून मातशें तांकां घेवपा लाय स्पिकर सर. दुसरें, सोलराचेर हांव येता. सोलराचेर आतां स्लोली वी हॅव टू कंपल्सरिली गो ऑन सोलर. सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक सर्क्युलर काडिल्लें आनी हालीं तें काडत आसा. सर्टन पर्सेंटेज ऑफ पॉवर इन ईच स्टेट इन द कंट्री हॅज टू गो टुवर्ड्स सोलर. म्हणजे प्रत्येक राज्यांत अमकी पर्सेंटेज ऑफ पॉवर यू मस्ट प्रोड्यूस फ्रॉम सोलर. नाल्यार तुमी भायल्यान विकती हाडा, पूण सोलराची पॉवर. वॉट स्टेप्स मिनिस्टर हॅज टेकन? आतां गोंयांत सद्याक कितली सोलराची पॉवर तयार जाता आनी कितली पॉवर तुमी भायल्यान हाडटा, सोलराची खंयच्यानी हाडटा, टू शो टू द गव्हर्मेंट दॅट येस वी आर ऑल्सो प्रोड्युसींग दीस मच पॉवर फ्रॉम सोलर. बिकॉज इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाल्यार ते हळू हळू तुमकां पिनलायज करपाक लागतले. आनी म्हणून म्हाका दिसता मिनिस्टरान मातशें आमकां इन्फॉर्म करचें. लास्ट एकच येता, म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एक प्रश्न आसा जो ऑलरेडी हांवें रेज केल्लो आसा. चीफ इंजिनियरान मिटिंगे वेळार सांगिल्लें, ऑलरेडी एस्टिमेट्स बी करून धाडल्या. पॅनल्स रिप्लेस करपाचें, पोल्स रिप्लेस करपाचें, सगळी पन्नी जाल्या ती. तें मातशें जाता तितले बेगीन अप्रुवल करून ताचें काम कॉमेस करचें अशें हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां. आनी स्पिकर सर देव बरें करूं. Honorable Member Sankalp Mankar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या मनशाच्या जिवनांत जशें उदक इम्पॉर्टंट आसा, तशेंच आमकां लायटूय तितलीच गरजेची आसा. आयज एक नेसेसिटी जावन पडला जी लायट आसा ती. आनी हे जे इलेक्ट्रिकल पॉवर डिपार्टमेंट आसा ते आमचे एक सिनियर मिनिस्टराच्या हातीन आसा, जाका खूब अनुभव आसा, जेणेन कितलींशीं वर्सां ह्या डिपार्टमेंटान ह्या गव्हर्मेंटा भितर काम केल्लें आसा. त्याच प्रमाणे तेजी जी टीम आसा ती बरी यंग डायनॅमीक टीम आसा. तांचो जो चीफ इंजिनियर आसा, आमचो मित्र, तशेंच बाकीचे जे तेजे वांगडी आसा, तशेंच आमची मुर्मगांवची जी टीम आसा, AE, JE आनी बाकीचे स्टाफ एक बरे भशेन काम करता आनी बरें काम चल्लेलें आसा. हांव त्याच प्रमाणे आमचे मिनिस्टर सराक सांगपाक सोदता की लास्ट टायम हांवें हेलिक्यून हो क्वेश्चन घातलेलो. हांव तेजेर परत डिटेलान वचना. जे आमचे स्टाफ रिक्वायरमेंट आसा ते, जशे लायनमॅन, वायरमॅन, लायन हेल्पर, एसिस्टंट लायन हेल्पर, हे सगळे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन जाय. त्याच प्रमाणे जी आमचे सब स्टेशन आसा बोगद्यार, थंयसरूय स्टाफ दिलेलो ना. थंयसर एक 4 स्टेशन ऑपरेटराची गरज आसा. तशें JE बाकीचे, हांव ते भितर डिटेल वचना, सगळ्यांक डिटेल दिल्लेले आसा. हे बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी डिविजनाक दिवचे अशें हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता. स्पिकर सर, आयज सगळे जाण हांगा आमचे अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर उलयले. खरेंच आयज गरज आसा. आयज अंडरग्रावंड केबलिंग ही गरज आसा आमच्या अख्ख्या गोंयांत. आनी जे प्रमाणे आमचो गव्हर्मेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तेजे अंडर आमचे जे मंत्री आसा, पावर मिनिस्टर बाब सुदीन धवळीकर, एक बऱ्यांचे बरें काम करपाक हातीन घेतलें आसा अंडरग्रावंड केबलिंग. आनी अंडरग्रावंड केबलिंग म्हाका दिसता सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा. आतां उलयता आसतना हांव मुर्मगांवचें उलयता, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचें. हांव सगळ्यांत पयलीं आमच्या गव्हर्मेंटाक थँक्स करता, तशें मिनिस्टराक, कित्याक जी आमचे मुर्मगांव गोवान जी अंडरग्रावंड केबलिंग आसा, जी ST लायन आसा, हाय टेन्शन लायन, ती आमची 100% अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे जी लो टेन्शन लायन आसा, LT लायन, ती अजुनूय पेंडींग आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 9 वॉर्ड येता, वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 9. हे 9 वॉर्डांसून वॉर्ड नंबर 2, 3, 4 हे 3 वॉर्ड जे आसा ते LT अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लेले आसा. हांव मंत्र्याक सांगपाक सोदता, वॉर्ड नंबर 1, 5, 6, 7, 8, 9 हे 6 वॉर्ड उरलेले आसा.
माझ्या कॉन्स्टिट्युएंट ते बेगीनच्या बेगीन अंडरग्राऊंड केबलिंग जावचें म्हणून. स्पीकर सर, आतां आमचे सिनियर कलीग बाब दिगंबर कामत उलयले. आयज आमी सगळे जाण अंडरग्राऊंड केबलिंग मागता, बरोबर आसा, गरज आसा. बट आयज जेन्ना अंडरग्राऊंड केबलिंग प्रोजेक्ट स्टार्ट केलो तेन्ना अशें सगळ्यांक दाखोवन दिल्लेले आमी गोंयकारांक आनी लोकांचें अशें आसलेलें कितें हेन फुडें जे आमचे पावर शटडावन जाता ते जावपाना, लायटी जी वयता ती वयपाना. बट आयज आमचे जेन्ना मुर्मा गोवान 100% एसटी लायन अंडरग्राऊंड केबलिंग जाल्लेलें आसा, तरी पासून आमी हो प्रॉब्लम फेस करता. केन्ना पयलेले शटडावन आसता, लायटी वचत आसता. हेजें कारण कितें तें म्हाका खबर ना. मंत्र्यान हें आमकां सांगचें पडटा. जेन्ना अंडरग्राऊंड केबलिंग केल्लेलें आसा, आतां वयर उजो लागता तें आमी आयकलां. आतां आमचें अंडरग्राऊंड केबलिंग हालींच मंत्र्याक खबर आसतलें, अंडरग्राऊंड केबलिंगाक आमचो उजो लागलो. येदो व्हडलो इश्यू जालो थंयसर. 2 दीस लागलो उजो पालोवपाक. अशें जावंक जायना. आनी हें जालें जाल्यार हेका लागून इतलो टायम लागता तांकां परत लायट रिस्टोर करपाक. सो एक हो इम्पॉर्टंट विशय आसा, हेजेर म्हाका खंय तरी तुमी दखल घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जेन्ना अंडरग्राऊंड केबलिंग जाता जाल्यार 3 फेज ओवरहेड जी लायन्स आसा ती अजून पर्यंत डिपार्टमेंटान काडलेली ना. अजून पर्यंत 3 फेज ओवर लायन्स आनी पोल्स जे आसा ते तश्याक तशे आसा. जेन्ना अंडरग्राऊंड केबलिंग जालेलें हे काडपाचें, हे सगळे लोकांक डिस्टर्ब करता, आख्ख्या गाडयांक डिस्टर्ब करता. लोकांच्या दारांनी उबे आसा ते पोल, ते दवरून फायदो कितें आसा जेन्ना ती डेड जाल्लेले आसा जाल्यार. सो हांव रिक्वेस्ट करता की हेजे भितर लक्ष घालून हे जितले आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जे 3 फेज ओवरहेड लायन्स आनी पोल्स आसा विच आर डेड ते बेगीनचे बेगीन काडून घेवचे अशें हांव विनंती करता आमच्या मंत्र्या कडेन. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम हांगा सांगपाक सोदता स्पीकर सर, in many places the underground cable have developed fault which are not repaired since the line to some houses are still not connected to underground cabling. अजून पर्यंत जो फॉल्टाक लागून अजून पर्यंत लोकांक अजून पर्यंत अंडरग्राऊंड केबलिंगाची लायन मेळिल्ली ना. आनी हेज्या फाटल्यान जर आमी जेन्ना प्रश्न विचारपाक गेले जाल्यार आमकां डिपार्टमेंटा कडसून आयकपाक येता कितें रिपेरिंगाचो टेंडर घातलेलो आसा. जेन्ना रिपेरिंगाचो टेंडर घातलेलो आसा कित्याक अजुनूय कित्याक जायना? जेन्ना इन्क्वायरी केलेले शॉर्टेज ऑफ फंड्स. बारीक रिपेरिंग टेंडराचो कॉस्टिंग कितलो आसा मंत्री बाब? 5 ते 6 लाख रुपया आसा. हो बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो दिवचो हो जो रिपेरिंग. कित्याक आयज लोक रावंक शकना लायटी शिवाय. लोक आपले पयशे घालून, स्वताचे पयशे घालून अंडरग्राऊंड केबलिंगाचे कनेक्ट करपाक लागलेले आसा. 15-15, 20-20, 30-30 हजार रुपया तांकां भरचे पडटा. हो एक्चुअली गव्हर्मेंटाचो हे आसूंक जाय. बट गव्हर्मेंट ते कितें म्हणटा, आमचे कडेन वायर ना, केबलिंग ना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी विकते हाडा आनी घाला म्हणून आमी कनेक्ट करून दिता. आयज अशी परिस्थिती आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. सो हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे स्पीकर साहेब मुद्दाम सांगपाक सांगता आमच्या मंत्र्याक, जे आमच्या बायणा एरियान रवींद्र भवन टील आमचे रेल्वे ओव्हरब्रीज प्लेस आसा बायणा, थंयसर GSIDCचें काम चलतालें. फूल काम चलतालें पेवर्साचें आनी ड्रेनेजीचें. थंयसर सगळे इलेक्ट्रिकल पोल आसलेले. ते इलेक्ट्रिकल पोल कार्ड म्हणून GSIDCन कितलेदा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक बरयले. बट म्हाका दिसता खंयसरूच तेंच्यांनी हेजेर दखल घेतलेली ना. सो हांव मागता मंत्र्या कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन हेजेर दखल घेवन हे पोल काडचे. स्पीकर सर, एक इम्पॉर्टंट टॉपिकाचेर येता कित्याक लास्ट टायम हांव एलिक्यून उलयलेलो आसा रिगार्डींग एरियल बंच केबलिंग. एरियल बंच केबलिंग म्हाका मंत्री बाबान सांगलेले आसलेले, कित्याक हांवें जेन्ना ताका प्रश्न केलो, बाबा हे जे एरियल बंच केबलिंगान जी इरेग्युलरिटीज जाल्लेले आसा 145 क्रोर्साचो, हेजेर कितें एक्शन घेतलेलें आसा? मंत्र्यान म्हाका सांगलेलें आसा कितें बाबा आपूण बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेता म्हणून. हांवें ताका विचारलेलें, बाबा हे जेन्ना इरेग्युलर जाता हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण, हो इंजिनियर कोण, हो मंत्री कोण, चीफ इंजिनियर कोण, त्या टायमाचो पावर सेक्रेटरी कोण? हांवें ताका डिमांड केलेलें कितें इन्क्वायरी जावची म्हणून हेच्या भितर. नाल्यार तुमचे कडेन इन्क्वायरी जायना जाल्यार ते एटलिस्ट विजिलन्साक नाल्यार CBI कडेन दी म्हणून. कित्याक इट हॅज कॉस्ट क्रोर्स ऑफ रुपीज लॉस टू द स्टेट एक्सचेकर. स्टेटीक लॉस जाल्लो आसा तो. आनी आतां म्हाका दिसता मंत्र्याक म्हाका दिसता हो एलिक्यू गेल्या विकाक येयलो, 1 वीक जालो. तुमी सांगलेलें बेगीनच्या बेगीन तेजेर एक्शन घेतलो म्हणून. कितें एक्शन घेतला तें म्हाका सांगचें. कित्याक तुमी ह्या हावजान सांगलेलें आसलें कितें एरियल बंच केबलिंग इज अ डिझास्टर म्हणून. जेन्ना तुमी स्वता डिझास्टर म्हणून सांगता, हेजेर कितें एक्शन घेतला तें आमकां बेगीनच्या बेगीन हे लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक कळपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे हांव चड टायम एंड करता स्पीकर सर.
मुद्दाम उगडास करून दिता कित्याक हांवें लास्ट टायम तुका बकेट माउंटिंग क्रेनाचें सांगलेलें जे आमकां गरज आसा आमच्या डिव्हिजन मुर्मो गोवा तेज्या लागून आमकां एक बकेट माउंटेड क्रेन जाय कित्याक आमकां जी बाकीची झाडां कट करपाची आसता बाकीचे जे इश्यूज आसा स्ट्रीट लायटीचे हेज्या लागून आमकां गरज आसा स्पीकर सर त्याच प्रमाणे हांवें लास्ट टायमूय तुका सांगलेलें आमच्या मिनिस्टराक कित्याक जे आमचे लायनमॅन आसा जे वायरमॅन आसा तांकां अजून पर्यंत तांकां मनसून रिक्वायरमेंट मेळ्ळें ना जशें रेनकोट सेंट्रल तुमी म्हटलेलें कितें मेळ्ळा म्हणून बट अजून पर्यंत तांकां येवना हांव मागता कितें तांकां बेगीनचे बेगीन हें दिवचें आनी फुडल्या फावट नेक्स्ट सिजनाक हे बेगीनूच मेळचे अशें पावस काबार जावन तांकां मेळपाचें न्हू पयलींच मेळपाची ही एक तुमी काळजी घेवपाची गरज आसा आनी बेगीनचे बेगीन जे आमचे लायन हेल्पर्स ते घेवपाचे आसा ते घे कित्याक आमचे कडेन शॉर्टेज आसा स्टाफ हो जर तांकां लोकांक घेतले बेगीनचे बेगीन म्हाका दिसता हे आमचे सगळे प्रश्न मिटतलो आनी जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसा जे आसा तांकांय हेजे भितर एब्जॉर्व करपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे गणेश चतुर्थी लागीं पावता स्ट्रीट लायट हो सगळ्यांचो एक इम्पॉर्टंट प्रॉब्लम आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या मंत्र्याचेर कित्याक गणेश चतुर्थीच्या पयलीं सगळी स्ट्रीट लायटी आसा स्पेशली आमच्या मुर्मो गोवाची कित्याक गणेश तेन्ना उजवाडान आमच्या गणपती बाप्पाक आमच्या घरान येवनी भायरूय वयताना उजवाडान वचून तेच्या लागून सगळी आमची स्ट्रीट लायट आसा ती बऱ्या भशेन जावची स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 86 लास्ट पॉयंट सर वी हॅव मूड अ प्रपोजल टू डायरेक्टर ऑफ फिशरीज डिपार्टमेंटा कडसून एक प्रपोजल धाडलेलो आसा फॉर सोलर स्ट्रीट लायट्स along the houses of traditional fishermen of Baina आणि Destero. So हांव मागता कितें ऑलरेडी प्रपोजल आमी फिशरीज डिपार्टमेंट धाडलेलो आसा. I request honorable minister to assist in getting this proposal passed at the earliest in the interest of the fishermen of Baina and Destero. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यात पयलीं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो आसा इलेक्ट्रिसिटी दरा टू लायट दीज आर व्हेरी सेन्सिटीव डिपार्टमेंट्स हांगा तूं कितलें केलें जाल्यार तितलेंच लास्टाक आउटपूट तितलोच येता पूण म्हाका दिसता आज आमचे कडेन ऑनरेबल मिनिस्टर इज व्हेरी एक्सपिरियन्स्ड एक सिनियर मिनिस्टर आसा एक्सपिरियन्सूय आसा आनी वेवस्थीत हँडल करता तांची टीम पसून सगळ्यांनी उलयलें की बरें आसा स्टिफन बरो काम करता तांचे इंजिनियर्स बरें काम करता तांचे इवन लोअर डावन द लायन हेल्पर्स जे आसा ते सुंदर काम करता आनी हें सुंदर काम आमी लास्ट टावटे इलेक्शनचा हातून पयलें सायक्लोनान पयलें नाल्यार आतां जेन्ना कंटिन्युअस पावस आशिल्लो झाडां पडटालीं तेन्ना हे सगळे जे लायनमॅन आशिल्ले नाल्यार तांचे इंजिनियर्स आशिल्ले दे वेर ऑन देअर फीट 24 hours सो म्हाका दिसता बरी टीम आणि बरें काम करणारे डिपार्टमेंट आज आमचे कडेन आसा पूण थोड्यो कंप्लेंट्स न्ही पूण थोड्यो सुचोवण्यो म्हाका करन दिसता आनी ह्यो सुचोवण्यो करचे पयलीं म्हाका जे थोडे हांगा लोक आसतात आमच्या हावजान पसून विरोध करपा खातीर प्रत्येक गोश्टीचेर विरोध करतात आज आमकां लायट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट तो चंद्रकांत बाब शेट्ये उलयता आसतना म्हणलें की अर्दवर लायट गेली जाल्यार आमकां त्रास जाता म्हणून स्पिकर सर अर्दवर लायट न्ही 5 मिनटां पसून लायट नासली जाल्यार आमकां त्रास जाता आनी आमी शेवय घालपाक लागता आनी ती शेवय तांचेर डायरेक्ट वता सो 5 मिनटां पसून आमचे कडेन आज पेशन्स नासता आनी इतलें आसून पसून आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बरे रितीन मॅनेज करता म्हाका आनी आमी सपोज सेल्फ सफिशियंट जातले म्हाका दिसता मिनिस्टरान लास्ट एसेंब्लीन केन्ना तरी एक डिक्लेअर केल्लें की बाय 2030 काय 2040 न्ही सर 23 काय 30th वी वील बी ऑल सेल्फ सफिशियंट पूण आमी सेल्फ सफिशियंट कशे जातले आमचें गोंय काय इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना खंय तरी कोळसो जळटा म्हणून खंय तरी आमकां इलेक्ट्रिसिटी येता सो वी हॅव टू इनक्रीज आवर इनकमींग कॅपेसिटी आनी ताजे खातीर हे तमनार प्रोजेक्ट बी आसा पळय हे बेगींतले बेगीन जावपाची गरज आसा आज आमी तो तमनार प्रोजेक्टाचेरूच विरोध करपाक लागल्या आमच्या घरांनी सर आज जे कंज्युमर्स आसा आज म्हजें सपोज एक घर आसा पयलीं आमी एक बेडरुमानूच एक AC घालताले पूण आज जशें जशें हे वाडलां फॅमिलीज वाडल्या आज आमकां दुसऱ्या बेडरुमान जाय आज आमकां हॉलानूय AC जाय सो हे सगळे खंय येतले लोड येतलोच आनी आमकां इनकमिंग कॅपेसिटी वाडोवपाची अत्यंत गरज आसा आनी त्या खातीर प्रत्येक गोश्टी खातीर विरोध करप म्हाका दिसता सारकें न्ही आनी आमकांय खबर आसा की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय डेव्हलपमेंट सामको सर्रास कशाय कसो जावपाक येना पूण ताच्या खातीर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट खातीर आमी जी झाडां मारतलीं नाल्यार त्या प्रोजेक्टान आनी कसल्यो गोश्टी जातल्यो वी कॅन ऑलवेज बॅलन्स इट आमी आनी झाडां रोवपा जाता पूण कशें करून हो प्रोजेक्ट बेगींतले बेगीन जावप आनी आमी गोंयचे जे सगळे कंज्युमर्स आसा ते सेल्फ सफिशियंट जावप ही खूब काळाची गरज आसा आनी तो मंत्र्यान फॉलोअप करून जाता इतले बेगींतले बेगीन घेवचो दिसता अंडरग्रावंड केबलिंग वास्को स्पिकर सर अजून जावना म्हाका दिसता सगळ्या कडेन स्टार्ट जालें आनी FL म्हणजे स्वतंत्र पात म्हाका दिसता मिनिस्टरान टेंडर करपाच्या स्टेजीर पावला
बाकीचे ते 2 रोड आसा म्हणजे आमची सिटी इज कन्सिस्टिंग ऑफ 3 रोड्स FL गोम्स रोड, फादर जुजे वाज रोड आनी स्वतंत्र पाथ. ऑनरेबल मिनिस्टरान जशें एश्युरन्स दिल्लें तो सप्टेंबरान हें स्टार्ट करतलो म्हणून खंयचे आमचे हें, पूण म्हाका दिसता की जे FL गोम्स रोड आसा आनी दुसरो फादर जुजे वाज रोड आसा थंयय बी ताणें टेंडर प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक पावला, पूण थंय आमची जी हाय टेन्शन वायर आसा ताजो अजून टेंडर अजून जावना. सो म्हाका दिसता सपोज आमी LT लायनूच टेंडर केलो जाल्यार म्हाका दिसता परत फोडून म्हणजे रिपिटेशन ऑफ वर्क आनी डबल खर्च जातलो. त्या खातीर म्हाका दिसता HT लायनाचोय बी इमिडिएटली एस्टिमेट करचो आनी हे 3ूय रस्ते म्हणजे पयलो स्वतंत्र पाथ घेता आसतना सायमल्टेनियसली हे दोनूय कामां करूंक शकतात. पूण मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिवचें की केन्ना स्वतंत्र पाथ स्टार्ट जातली आनी केन्ना फादर जुजे वाज आनी होय स्टार्ट जातलो FL गोम्स रोड. आनी एकूय एश्युरन्स दिवचे की जो टेंडर आतां HT लायनीचो आसा HT हाय टेन्शन तो तुमी पयलो करतले की ना काय म्हणून, नाजाल्यार आमी LT लायनीचो सगळे खोणटले ते पुरतले आनी मागीर परतो हाय टेन्शना खातीर परते फोडटले. सो एक डबल खर्च जावचो न्ही म्हणून म्हजी मागणी सरा कडेन की हे 3ूय प्रोजेक्ट्स म्हणजे 3ूय इन फेज वायज तुमी घेता जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, पूण एका टायमार घेवचे. स्पीकर सर, आमचे ट्रान्सफॉर्मर खुबशे अपग्रेड करपाची गरज आसा. त्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन केजीस घालपाच्यो गरज आसा आनी त्यो केजीस घालता आसतना खंय कॅज्युअलिटी जावच्यो न्ही म्हणून इन्सुलेटेड केजीस घालपाच्यो गरज आसा. आमी खूब कडेन पळयता की थोडे कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान केजीस केल्या पूण खूब कडेन अश्यो ओपन आसा, स्टील ओपन आसा. सो त्यो सगळ्यो तुमी हें करचें. एक स्पॅर केबल सर म्हाका दिसता एटलिस्ट इफ नॉट प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीक एटलिस्ट तालुका खातीर नाल्यार खंयचे 1-2 सब डिविजनाक मेळून एक तरी एक स्पॅर तुमी दिवचो. एक आमचे कडेन माउंटेड हें आसा ट्रान्सफॉर्मर पूण तो पावना आनी खंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमकां तोच परतो वापरचो पडटा, नाल्यार खंयच्यान तरी तुमचे कडेन रेक्विजिशन करून हाडचो पडटा आनी ताका खूब टायम वता. सो एक स्पॅर तुमी आमकां दिवचो. सगळ्यांनी सांगला की एक लेबर माउंटेड, लॅडर माउंटेड नाल्यार बकेट माउंटेड ही क्रेन अत्यंत गरजेची आसा. की आज आमी पळयतात की तुमचे जे लायनमॅन हेल्पर आसा ते एक धाकटी सुरी घेवन ते कापतात आनी हायटीर आसता त्यो तांकां एकदां कापपाक मेळना. सो ही क्रेन असली जाल्यार तांकां खूब मदत जातली दिसता. स्पीकर सर, शटडावनाच्या बद्दल म्हाका सांगून दिसता की खुबदां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बिफोर द मनसून शटडावन घेता. तुमी 1-2दा शटडावन कित्याक घेना? म्हणजे पडते म्हणजे 8-8 दिसांनी शटडावन एकदां घेतात, वीच इज व्हेरी टॅक्सिंग ऑन पीपल. आज लोकांचो धंदो आसता सकाळी फुडें तांकां इफेक्ट जाता आनी आज आतां तुमी एकदां शटडावन घेता म्हणटा रोखडोच चेंज करून तुमी तो दुसऱ्या. सो कॉर्डिनेशन खंय तरी सारकें ना काय कितें अशें दिसता आनी त्या खातीर हांव मागता की शटडावन घेता आसतना 1-2दाच घेवन टोटल काम तुमी कंप्लीट करचें. स्पीकर सर, म्हाका सांगन दिसता की आज आमचे कडेन स्टेशन ऑपरेटर्स कमी आसा ते घेवचे. आज खंयची ते लायन हेल्पर जे आसात तेच तांची ड्युटी करता. सो ते तुमी थोडे घेवचे. स्ट्रीट लायट ऑन आनी ऑफ करपा पसून आज मनीस तुमचे कडेन सारकें ना. आज तुमचे कडेन 4च स्टाफ आसा. आमचे कडेन 180 ट्रान्सफॉर्मर्स आसा आनी हांव जंय रावतां म्हणजे काल पसून रातचो जेन्ना हांव घरा कडेन खंयच्यान तरी आयलां तेन्ना स्ट्रीट लायट्स वर नॉट वर्किंग. सो सुपरवायझर तुमचे कडेन ना, तुमचे कडेन कोण तो ऑन ऑफ करता तो खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा. नाल्यार एक सारकें कॉर्डिनेशन म्हणजे सगळ्या कडेन स्ट्रीट लायट्स तरी पेट्टा. कित्याक काळखान खुबश्यो नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जातात आनी त्या खातीर हांव मागता की हेंय बी तुमी वाडोवचें म्हणून. ओल्ड पोल्स आसा ते तुमी कट करचे. स्पीकर सर, म्हाका सांगन दिसता की आज तुमचे कडेन बरी टीम आसा. आज यू ऑल हॅव गॉट अ व्हेरी गूड टीम. तुमी बरें काम करता. आमी तुमची हें करता कित्याक प्रत्येक गोश्ट तुमी सांगल्या बरोबर तुमचो चीफ इंजिनियर आसूं स्टिफन जो प्रत्येक टायम म्हणजे एनीथींग आमी मागले जाल्यार तो रोखडोच एक हास्त्या तोंडान दिता. मिनिस्टरूय सेम आमकां केन्नाय मागल्यार दिता. पूण ह्यो ज्यो बारीक प्रॉब्लेम्स आसा ह्यो ऑन वॉर फुटींग घेवपा जाय. कित्याक लायट आसा न्ही, लायट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग आनी ह्यो सपोज बारीक गोश्ट्यो म्हणजे तमनार प्रोजेक्टाक वेळ जाता आमी समजूंक शकता पूण एस्टिमेट करपाक वेळ नाल्यार एस्टिमेट बेगीन पास करपाक वेळ हें करपाक वेळ तें जावचें न्ही. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की आमचें एक फ्युस्कॉल ऑफीस आसा वास्को. तें तुमी फ्युस्कॉल ऑफीस पळयलें जाल्यार इट इज ऑन द वर्ज ऑफ कॉलॅप्स एनी टायम आनी तातूंत भितर पावसान लिकेजीस जाता. हाका इलेक्ट्रिसिटी आनी उदकाक केन्नाच जमना. पूण हांगा आमी पळयता की हे फ्युस्कॉल ऑफिसान थंय मनीस बशिल्ले आसता, थंय एटेंड करता, थंय मेजर हें आसा आनी तें फ्युस्कॉल ऑफीस इन अ व्हेरी बॅड स्टेट. सो म्हाका दिसता तें एक तुमी बेगींतल्या बेगीन करचें. स्पीकर सर, रिन्युवेबल एनर्जीचे दोनूच हें उलयता आनी हांव काबार करता म्हजें. आज जेन्ना आमी रिन्युवेबल एनर्जी नाल्यार सोलर एनर्जी
आमी जेन्ना प्रमोट करता तेन्ना म्हाका दिसता तशें सिरियसनेसूय गव्हर्मेंटान दाखोवपाक जाय. आज तुमी एका वटेन सबसिडी दिता 30% आनी एका वटेन 5%ाचो GST आशिल्लो तो वाडोवन 18% करता. सो तो बॅलन्स जाता. आमी सगळे जाणा की सोलर इन्स्टॉलेशन्स आमी सपोज खंयच्याय बिल्डिंगेर घालतले प्रायवेट जाल्यार ताका खूब खर्च आसा. सो म्हाका दिसता एटलीस्ट 50% सबसिडी एटलीस्ट इनिशियली गव्हर्मेंटान दिवपाक स्टार्ट करपाक जाय. तशें केलें जाल्यारूच कोण तरी फुडें येतलो आनी आपल्या बिल्डिंगेचेर घालतलो. आनी सपोज सरकार इज व्हेरी सिरियस ऑन सोलर एनर्जी बिकॉज आतां जशें दिगंबर बाबान सांगलें 20% इलेक्ट्रिसिटीची एनर्जी आमकां सोलराचेर करूंकूच जाय. म्हाका दिसता गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आर द बेस्ट एग्जाम्पल वेर यू कॅन स्टार्ट पुटींग इन्स्टॉलेशन. तुम्ही सोलर पॅनल्स गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर घाला. कितल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा, कॅनल्स आसा आमचे, सेलावली डॅमार कितलेशेच उदक आमकां फ्लो जाल्लें दिसता. थंय हायड्रल एनर्जी तुमी नाल्यार हायड्रल पावर हाडपाचो प्रयत्न करूंक शकता. म्हाका दिसता हें सगळें केलें जाल्यारूच आमी सोलर एनर्जी आमी म्हणजे मोठ्या प्रमाणार आमी दिवंक शकता. एकूच पॉयंट सर, आतां खुबश्यो ह्या दिसांनी सर आमी पळयता EV व्हेहिकल्स खुबश्यो आयल्या स्कुटरी. कोण मेळटा तो EV व्हेहिकल काडटा आनी तो मार्केटान हाडटा. पूण त्या EV व्हेहिकलाक ताका ड्युरेशन कितलें आसता, ताजी स्टेबिलिटी कितें, ताजें कितें स्पेसिफिकेशन्स कांयच ना. आनी म्हाका दिसता अजून पर्यंत ताजो गव्हर्मेंटाचोय कंट्रोल ताजेर कांय ना. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान इंटरव्यू करून दीस इज अ बीग इंडस्ट्री लायक दीस वीच इज कमिंग अप EV व्हेहिकल्सांच्यो. सो ताजेर गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल आसून लास्ट काबार करचे पयलीं इतलेंच सांगता सर, आमी जेन्ना गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर जावन तुमकां सोलर एनर्जी घालचें म्हूण म्हणटा तेन्ना अश्यो खुबश्यो गौशाळाज आसा. आमच्या गोंयांत 5 गौशाळा आसा हू आर वर्किंग ऑन म्हणजे ऑनरेरियम बी तांकां कांय ना. म्हणजे ती खंयच्यान नाल्यार पयशे उबे करून सगळो आपलो खर्च काडटा प्रायवेट हांचे कडल्यान. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता ही गौशाळा बरें काम करता. आमी पळयतात की सगळ्या रस्त्यार आमच्याच सिटीन म्हणजे वास्को सिटीन अरावंड 100 ते 150 गोरवां जी आशिल्ली ती आमी व्हरून केरी नाल्यार हातून घाली आनी आज ती आमकां दिसना. सो दॅट वी हॅव इनफॅक्ट हेल्प बाय टेकिंग देम देर एंड दे हॅव हेल्प्ड अस इन मेंटेनिंग. नाल्यार ती रस्त्यार गोरवां आशिल्ली एक्सिडंट जाताले. असो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन एक स्कीम काडची. ह्यो ज्यो गौशाळा आसा 5च गौशाळा आसा तांकां तुमी सोलर इन्स्टॉलेशन्स तुमी प्रोवायड केली सपोज सो तांकां आमचे कडल्यान मातसो कितें तरी हेल्प जावंक शकता. थँक्यू सर. तांचे पत्र धाड. Honorable member Arish Lawrence. सगळ्यांक धाडपालो अशेंच करून बरें. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटीची उलयता आसतना एक धाकलीशी म्हणणें आहा आमकां आदल्यान शिकयली, देव बरो आसल्यार देंवसा गरज ना. तुगे लायट चलताय देव बरो आहा मगो तुगेलो. कितले पाटी वयताय त्यो आनी कितले पाटी ऑन जाताय ते तुका कोंत आनी हिसाब ना. इतली परिस्थिती बिकट आहा. आनी एक पाट लायट गेल्यार म्हाका सदां 10 फोन येताय. 10 पाट लायट गेल्यार 50 फोन येताय. 20 पाटी गेले जाल्यार मागीर आनी कितू फोन येताय तेचोय. म्हाका सदां फोन काड ताका दिवपाचो आनी तूं घे म्हणपाचो. ही परिस्थिती, दीस इज द सिट्युएशन. इतले पाटी लायट वयता ताका आनी तुका आनी सांगपाक ना. बाब संकल्प आतां सांगतालो तो कितें म्हणटा आपणागे अंडरग्रावंड केबल आहा आनी थोडी आसता म्हणटा उज लागलो. ती उज म्हणटा एक 15 जालो आहा ती सोडी. तो म्हणटा 2 दीस लागले. म्हाका सुदीन धावलेकार हॅज टू गो बॅक टू हीज स्कूल डेज अँड स्टार्ट लर्निंग अगेन. इतुली बॅड सिट्युएशन आहा. सगळ्यान म्हणलां हे तूं सिनियर मिनिस्टर म्हणून म्हाका दिसता ही हॅज टू डू समथींग अबाउट इट. अंडरग्रावंड केबलिंग is the must, is the need of the hour. Every time एक मिनिस्टर जाता तो मिनिस्टर जाला तो आपणागे पयलीं ते एम्प्लॉईज घाता, आपणागे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां घालता, आपणागे पयली कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडरग्रावंड करता. This has been the tradition for so many years. I think at least this minister has said not to do it. Let us take everybody. So I want to congratulate him for that. And I want to tell him that it is the need of the hour. See, there is something which is called necessity. There is something which is called greed. There is something which is called overgreed. This is a necessity. Everybody is here conscious of his rights. The 3 rights which are important is Rosto, electricity and udok. These are fundamental rights. The constitution provides to you as a citizen of the country. Are we going to fail the people over there, even there? That is the question mark. How do it? I understand. It is not easy. For me it is easy to talk. But you are the minister. Your performance will decide what is your grading as far as your minister is concerned. You have to prove it. He towards Minister Zalman doesn't imply that you are going to be a good minister. Ata
challenge is the next season. This season, what has happened? Zale. Fatlan show up na, fully kitya process. I have a lot of discussions with the minister. I सांगितलं तेका जे एरियात आज सध्या हाय टेन्शन आहा आणि ओव्हरग्राउंड आहा, ओव्हरहेड आहा, pick out places which are bad spots, where there are chances of short thing light पडपाचे आहा, thing light issues जाताय, ती stretch काढानी new angle, new tech angle, कितें तें some, I am not technical person. There are higher grade of conductors and all those things, insulators, put that in that area. So I would, कितलो वेळ जातो? 5 मिनिटं. 7 minutes more. The house is extended by 5 minutes. Speaker sir, at least that areas, I want that he should do it. He is also understanding the problem. He also feels that he should do it. I think we should do that part first. Because the underground will take some time. It is not easy, इतले underground करपाक so fast. आता थोडी constituency underground overhead जाला, आणि थोडे कोरे आता हाय टेन्शन जाला, आणि थोडे कोरे हेही जाला, LT जाला. जाल्यार मग काय ना, आम्ही constituency हे पासून जाऊ ना. So एक माश बंद करे. Start work which is required. All constituencies are important. Everybody is a citizen of Goa. I understand. I want it first. Muge constituency. Amge constituency mak pol jaye. Aho jana. But जे constituency जाये तेगे काम करे. कित्याक आता आमगेले we are village areas. We are not city areas. Village areas झाड पडटा. Village areas आनी कितें जाता? City areas झाड नाही. सिटी एरियान कितू झाडां आहाय आनी आमगे विलेज एरियान कितू झाडां आहाय? पयर एक झाड पडलें 3 पोल उडयले 3 पोल उडयले घालता आसतना इतले वारें मारताले की हिंग घालले ना थिंग आहा थिंग लायट वयताली. This is the situation. Understand the reality and go ahead. I don't have to tell you. You have got quite a good experience. I have listed out works. We have discussed. I want an assurance that all these works will be completed. You know the list by heart. I'm not taking time explaining because we have taken up only works which are required. जे काम गरजे आहा ते आमी घेतला. तेज बोले कितले पाट डिस्कशन जाला आनी कितले पाटी हे जाला. थोडें काम जाला. I want to appreciate you for that. When you criticize, you should have the heart to appreciate also. जाल तें जाला. जे आमगे transformers थोडे आहाय थोडे जाले. It is listed. It is there in the list. Which is there. I want to appreciate you for that. I want to appreciate the team of the engineers also. I am working with them. आमी कामदार आहा तेंचे बरोबर सदां आहा. खंयचे डिपार्टमेंटान एम्प्लॉयीन सांगोचें मुगे आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी काम तेंचे बरोबर कोन्नाय म्हण. हांव जाणा फर्स्ट टायम आमदार जाले तेन्ना लायट वयताले आनी लोक म्हणटाले पयलीं आमदार तुगे लायट उडयता म्हूण. आमी राती 3 वरां पासून भोंवताले आनी ते भोंवताले मग आज हांव थोडी वस्तू शिकलो आनी शिकलो यूज करता. डिपार्टमेंटान एक कोर्स तूं कितलें विचार म्हाका ते खंयच्या भायर सत्ताय कितें कोत्ताय एक पाटी ते चिटींग कोत्ताय. ते सांगताय की ते सांगताय की आपूण गेल म्हणटाय टू अटेंड द कॉल. कोण आसना भायर सरना लायट वयता खंय तरी इन्सुलेटर फुटलो आहा कितें जालो आहा हे भायर सरनाय हे मागीर भायर सरतले. बट सद्या फोनार सांगताय ते वी आर अटेंडींग म्हण. लोकेट करपाक टायम लागता. सेकेंड फॉल्ट जाता आज फॉल्ट जाता 24 hours रावताय फॉल्ट सॉल्व करपाक. फॉल्ट आयडेंटिफाय फॉल्ट जो तर लोकेट फॉल्ट जो तर कळलो तो रोखडो अटेंड जावपा जायो. तो फूल रातीको रावपा जायना. फूल रातीको रावलो जाल्यार तो राती त्रास करता. 4-5 hours लायट वयता. All these issues are building up and creating problems. What I am speaking, the department employees know. Let them challenge me. I will prove to them. Because हांव तेंचे बरोबर भोंवता म्हाका कळटा कितें कोत्ताय ते. So get it done. I'm not criticizing them. They are also doing the work. They are also taking risk. I want to also tell you that they are taking risk. इतू झाड जालो हांवें ट्रान्सफॉर्मरा कडेन एक बारीक जिवाड थिंगा आहले आनी हांव जाल्यार केस्सो वचपाना थिंगा ते जिवाडे बिवाडे बीन. बट ते भाडे वयताय रातीचे. ते कितको पोलाचेर चडटाय. I know how they climb the pole because I have stood up with them. It's not easy. ते काम कोत्ताय तितू easy ना. I want to appreciate them also. But at the same time, striking a balance and giving service. लोक तुका विचारपा ना तुवें कितें केलें काय म्हूण. लायट कित्याक ना काय विचारतले. So I am quite clear. People have voiced their everybody, every person in our constituency are troubling me because of the electricity.
जी अंडरग्राउंड केबलिंग जाला थिंग काही इश्यू जाला नाही. I don't know how Bob Sankalp is saying that there is issue with him. We have had no much issues there, but at least where there are no underground cabling, we have had issues. Speaker sir, talking about employees. Employees उलयता आसतना सगळ्यांनी उल्लेख केले. आमगे बाब आले शिकेरे बाबाणे की एम्प्लॉईज हांकां जे टेम्पररी आहाय तांकां हें करपा जाय म्हणून. हांव एकूच सांगूं सोदिता. ते मिनिस्टर आले तेन्ना तेंगे लोकांक गायले, नो प्रॉब्लेम गायले. आतां आमगेले हांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगेले भुरगे आहाय तांकांय बी रेग्युलर तांकांय बी थोड्यांक घालपा जाय. आनी हे जो तरी आहाय हे जो तर भुरगे आहाय. The house is extended by 5 minutes. ओके. हे जो तर भुरगे आहाय, थँक्यू स्पीकर. हे जो तर भुरगे आहाय काम कोत्ताय जाल्यार आनी कितूच डिपार्टमेंट आहाय 15 टेम्पररी आहाय तेंच पासत कोण उलयना. तेंच पासत कोण उलयना. हांव कितें म्हणटा जे एम्प्लॉईज आहाय 5 वर्स काम केले 7 वर्स काम केले तांकां पयलीं घाल. थोडे आसले लेट आहाय ते तांकां मागीर घाल. आनी तूं सारको फामाद आहा तुवें PWD पासून चलयल्या तुवें कितें केलें तें आमकां हांव आतां हावजान जायते वर्स जालें. I have seen ministers, I have seen how employees are, how staff is put in, how staff, गायलो staff भायर काडला तें देखून चयला. थोड्या घर धाडले तेंक पासून चयले. तो आसता तो जाणा हांव कितें उलयता तें. So we have seen everything, but मुगे कितें आहा? At least some fellows who are new, you employ and give everybody. I am not here to tell you give only me. Give everybody. Because we are here, all of us are elected here. All of us have got some dignified respect as far as an MLA is concerned. You be the first and be beyond politics and say that I'm giving everybody. Give the qualified people, don't give the not qualified people. I'm also saying that. Speaker sir, talking about power failures, जो तर हांव जायत उलयलो कामुली मामुली सगळे आमगे सगळे इश्यूजांचे आमगे सगळे एरियाजां कितें प्रॉब्लम आहा तें उलयलो. स्पीकर सर, बंच केबलिंग म्हणटा तें आतां जायत आहा तेजे जायते इश्यू करताय. See that something comes out of that thing. Speaker sir, renewable energy चे उलयता आसतना एकूच पॉयंट उलयता हांव चड वगत घेना 5 मिनटां 7 मिनट घेना. Speaker sir, renewable energy चे उलयता आसतना I just want to tell you that it is a must. Encourage people to put, or you go under PPP mode, put it on government buildings, let them sell half. Let them sell half, let them give half to the department or quarter to the department. Start something. Explore that possibility because of power shortages. Here we are talking of coal, we are talking of so many issues. Why are you not looking into this? Why are you not exploring possibilities? What is the reason? What makes you stop that? Give them facilities. Come up with new ways. Why you can't do? Empanel people who will give the cheapest panels. Even panels there is an issue. Panels उमके कंपनी गेल जाल्यार उमके मनशाक घेवपा जाय, उमके मनशागे पॅनल्स घेवपा जाय, उमके मनशागे पॅनल्स ती हुंयच्या which countries येता एक्सपोर्ट जाताय तेका परमिशन आहा. Are you going to look into all these issues as far as solar power is concerned and give them? You have stopped subsidy. Start giving subsidy back again. It is a must. There are a lot of people who would like to give. I am one of the person personally to put solar power in my house. I am paying 0 bill. Department paid me some money also. But we have not, there should have been people, okay, maake subsidy milna, amke thodi subsidy milna, okay, fine. But let others get. Let people get. Let general public, at least, because thodange power consumption is very low. I am saying there is a bracket. There is a bracket of 16, like you have a few horsepower, a few voltage, few kVA म्हणते. थोडे हा तांकां पळोवन एटलीस्ट फ्री दियाय. सो दॅट इश्यू काबा जालो तांकां आनी म्हाका सुद्दां 5 वर्सां मेंटेनन्स ना, मेंटेनन्स करून प्रोटेक्ट करपा जाता. स्पीकर सर, आय थिंक रिन्युएबल एनर्जीचेर हे जो तर इश्यू केले आनी आमी जर तर थोडो पावर आमी जर तर हें केलो, आय थिंक वी विल बी वेल ऑफ एंड वी विल बी इन अ मच बेटर पोजिशन. इलेक्ट्रिसिटीचेर नीड ऑफ द आवर इज दॅट वी शूड सी दॅट वी गेट इलेक्ट्रिसिटी 24/7. That should be the mantra of the government. Thank you, Speaker sir. The House is adjourned.